Honorable Speaker, Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the card motion of the demand. Demand number 42, Sports and Youth Affairs. Thank you, Madam Sotam, the Honorable Sports Minister. I am fighting Sanjay DRL football ground एक फाउंडेशन स्टोन दवरलो आनी सांजे DRL गांवांत जायते फुटबॉलर्स जावन गेले आनी आसात क्लबांनी खेळटा थंय तांचें एक सपन आसलें तें आयज चालू जालां. हांव मागतां स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं हें आतां स्टार्ट जालां तें काम बेगीनच कंप्लीट जावन ताचें इनॉग्रेशनूय ताच्याच हातांनी करचें म्हणून. तेच भाशेन आमचो सेलिंग ग्रावंड जो आतां काम चालू आहा तो काबार जावपाक आनी एक 2 म्हयन्यांनी तो कंप्लीट जातलो. ताचेंय बेगीन कंप्लीट जावन ताचें इनॉग्रेशन करून ते भुरग्यांक खेळपाक तांच्या हातीन दिवचें म्हणून. तेच भाशेन वेलिंग ग्रावंडाक जाणा तोय कंप्लीट जावचो आसा आनी थिंगा एक्सपांड पळय स्पोर्ट्स एक्टिविटी आनीकय एक्सपांड करपाक थिंगा जायते चान्सीस आसात. जावं स्केटींग फुटसाल वॉकींग ट्रॅक बी घालपाक हेय आमचे हे डिमांड थिंगा करचें म्हणून हांव मागतां. तेच भाशेन थँक्यू म्हणूंक सोदतां इथं आंबेली फुटबॉल ग्रावंडाचें अपग्रेडेशनूय ताणें हातांत घेतलां तेंय बेगीनी जावचें म्हणून. म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा स्पिकर सर, जे आमचे फुटबॉल ग्रावंड आसात ते SAG कडेन आहा आनी खंयचेय लोकल क्लब ते तांच्या हातांत घेवपाक सोदता जाल्यार तांकां हें परमिशन दिवचें म्हणून. डिमांड नंबर 85 दिवचें. एक्टीव क्लब आहा ते लोकल्स जायते क्लब आसात जायते एक्टीव आसात तांचे टुर्नामेंट कंटिन्युअस जातात एक्टिविटी चालूच आसात तांच्या हातीन हँड ओवर कर तुमची कंडिशन घालून तांच्या हातीन दिवचें म्हणून. डिमांड नंबर 85 डिपार्टमेंट ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट. स्पिकर सर, आमचे संस्कृती भवन आसा बाराडे वेल्ली गांवांत तें कांय वर्सां आदीं तें बांदलेलें ताचें रेनोवेशन आनी रिपेर काम आसा. ही फायल RDA कडेन पावल्या म्हाका दिसता ताचें एस्टिमेट सगळें जाल्लें टेंडराक आसली ती जाला जाल्यार हो काम बेगीन चालू जावचें आनी टेंडर जालें ना जाल्यार घेवन हें काम मातशें बेगीन करचें म्हणून मागता. डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर. स्पिकर सर, लेट मारियो मिनेजीस आमचो फामाद तियात्रिस्ट फाटींच तो सोंपलो आनी तो मोदच्या आदीं आनी हांव MLA जावन म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी 3 बार तो म्हाका मेळपाक आनी ताचें सदांच एक सपन आसलें जी कोंकणी आमी प्रमोट करपाक जाय हो तियात्र प्रमोट करपाक जाय. ताचें एक सपन आसलें की हे तियात्र आमी सारकें ग्रासरूट लेवलारसून स्कुलांनी कॉलेजींनी ही 1 act प्ले कॉम्पिटिशन हो तियात्र कॉम्पिटिशन जावची म्हणून. हांव मागतां स्पिकर सर हे फंड तांकां दिवन एक कॉम्पिटिशनां करचीं. तेजे भाशेन स्पिकर सर तियात्र एकेडमी ती कॉम्पिटिशन करतात तियात्राची A आनी B ग्रूप आसता. जायते पावटी हांवूय वयतां तें पळोवपाक. पूण अशें आसता की तें जेन्ना हे तियात्रिस्ट पार्ट घेतात डायरेक्टर जायते त्रास काडटात तें तियात्र बरो जावपाक ते प्रॅक्टीस करपाक. जेन्ना रिजल्ट येता ताजो कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना जायते कडेन ते डिजपॉयंट जातात म्हणजे रिजल्ट प्लेस कोणाक मेळटा तो फावो मनशाक मेळना म्हणून तें जावपाक शिरी पडना. कित्याक अशें जालें जाल्यार ते डायरेक्टर डिजपॉयंट जावन ते पार्ट घेवपाचें सोडटले. मातशें हेजेर लक्ष दिवचें म्हणून मागता. डिमांड नंबर 78 ट्युरिजम. स्पिकर सर, वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमचो जायतो स्कोप आहा इम्प्रुवमेंट करपाक इको ट्युरिजमाचेर आनी ब्युटिफिकेशन आमचे लेक्स आसात स्प्रिंग्स आसात. तेजे भाशेन हांव मागतां स्पिकर सर आमचे एक खील टॉप हे खील आहा ताचे वयर गेलो जाल्यार पळोवपाक आख्खें तुका ऑलमोस्ट कानांगिनी आख्ख्यो रिवर साल तुका दोयरो दिसती पडटा वास्को पासून दिसती पडटा मारगांव फातोर्डा आख्ख्यो तुका एक ब्युटिफूल सामको व्यू मेळटा आनी पावसांनी दिसांनी सामको बरो दिसता थिंगा. हांव मागतां ट्युरिजम मिनिस्टरान हें हिल डेवलप करपाक. ते आमचे चिंचली गांवांत आसा चिंचली गांवांत सर्वे नंबर 75 आनी 113 आनी तांकां
सायडीनूय थिंगा स्पेईंगूय आसा आनी हो केलो जाल्यार थिंगा जायतें बरें जातलें. कित्याक आयज सद्याक थिंगा आमचे यूथ आहा ते मिसयूज करतात. थिंगा कांयच लायट आसना, कॅमेरा आसना म्हणटा थिंगाचेर ड्रग्साचें चलता. पुलीस धाडल्यारय ते आयकनात आनी ब्युटिफाय जालें जाल्यार बरो लोक येवन थिंगा लोकांकूय थोडी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली, एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलें. ही जाता ते भाशेन डेवलप करची म्हणून हांव मागतां. तेच भाशेन स्पिकर्स आमचे लेक्स आसात, ते 3 लेक्स आसात, थिंगा मायग्रेटींग बर्ड्स आसतात. ह्योय लेक आमच्यो घेवच्यो. स्पिकर्स तेच भाशेन हांव मागतां, एक डिमांड आहलो सावथ वेस्टर्न रेल्वेजाचो. रेल्वे बोर्डाक बरयला ती ट्रेन घालची, ते विस्तार ड्रोनाची. म्हाका एक लेटर आहा त्या प्रमाणे रेल्वे बोर्ड ताका परमिशन दिना, कित्याक कोलाक इफेक्ट जातलो, कोलाच्यो ट्रेनो. हांव मागतां स्पिकर्स ऑफ ट्युरिजम मिनिस्टरान ह्यो ट्रेन घालच्यो, कित्याक आमचें ट्युरिजम वाडटलें जाल्यार ही इम्पॉर्टंट आसा. थँक्यू. नेक्स्ट श्रीमती दिव्या राणी. युरी आली मग. Yes. Speaker, sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker, sir, speaking on tourism, the demand number 78, Goa has God's own abode in its own name, and it is the commitment of the government which can really transform this land into God's own abode. Speaker, sir, tourismaचे जेन्ना उलयतना, why do tourists descend to Goa? And why many from outside make Goa their second home? This is something which we need to think about. The answer is simple, Speaker, sir. It is not, we don't need to go on any foreign jaunt at the rate of taxpayers' money. We need to keep necessary infrastructure, logistics to harness the benefits for locals. The USP of the tourism department, according to me, is dependent on 8 F's, namely food, feni, festivals, forests, friendly nature, football, folk, music and dance. Speaker, sir, if we lose natural gift of social harmony, जे आमच्या गोंयांत आहा, we should not lose this. The government should take note of this. This is a very serious concern, and if we lose social harmony, we will lose on tourism. Speaker, sir, Goa's unique selling identity or selling advantage, according to me, is under attack. It is under attack from casinos, drugs, prostitution, pedophiles, and this comes also under attack. जे आमची coastline आहे, this is also being turned into a concrete jungle. What we need, Speaker, sir, to look into is promote hinterland tourism. Brand Goa change and nami uloitna. Brand Goa is the strength, Speaker, sir, of the tourism industry. If we kill this image, we will kill tourism. Sun, sea and sand, we are famous in Goa, is our major asset. But Speaker, sir, the over-exploitation is also a concern which I think the government needs to look into. जे casinos आहे, Speaker, sir, जे tourism आहे, जे आमका tourist येताय, they basically move in from Bombay or Delhi airport, directly go in to the casino and directly go out. Do we need this type of tourists, Speaker, sir? We need to, in fact, think on handicrafts, horticulture, and promoting our hinterland. जे tourism हाचे जे focus आसपाक जाय, जे hinterland tourism हे promote जावपाक जाय, जे hinterland tourism हाचे जे जागे आहे, with minimum public utilities, these the government needs to make available at these concerned locations. जे Travel and Tourism and Association of Goa, I think their suggestions need to be strictly implemented. We have both speakers, both the minister जे आयचे आहे, both are young and dynamic, and the state looks upon to them because they are both young and energetic. Now, speakers are coming back to tourism. Je homestay concept moda. Now, this homestay concept, officially there are very few people registered. This homestay concept moda central government scheme. It is implemented in Kerala. I believe Goa doesn't have its own homestay policy. I believe that there are some representation made from the year 2018, but they have not been implemented.
Homestay modo concept ki this because with the Gora owner, within 6 rooms he is permitted. And I think the TTAG has made a representation to the Honorable Minister and they are awaiting on him to act on this because जे इंटरनेटाचेर आज इलिगली ऑलमोस्ट 3000 हे होमस्टे मेळटाय कोण शर्मा वर्मा धर्मा दिल्लीचे दुसरे गांवचे आज दिसती पडटाय सो आमगे गोंयकार खूंय ना खूंय गोंयकाराक हेजो फायदो जावपाक जाय स्पीकर सर you need to formulate a policy on that taking all the stakeholders into confidence speaker sir speaking about जे कार्निवल जाता सोंत्र्यो जाता जे ट्रेडिशनल फेस्टिवल आमी जाता I remember as a young kid, because sir, आमच्या वारकेच्या गावात एक फॅट सॅटर्डे म्हणून जातालो आणि तो इतलो ट्रेडिशनल जातालो की रातचे सकाळी 7-8 पासून ताका रिलॅक्सेशन आसतलें आमच्या कुंकोळच्या गावात सोंत्र्यो जाताय दुसरे हे I request the honorable minister I know it comes under the environment portfolio because of the sound pollution but you should intervene there should be no politics someone who's promoting tourism should be given a free hand and there should be relaxations with regards to timing of these particular festivals. Speaker sir, आमचे constituency in चांदोरच्या गावात heritage म्हणटाय ती आमगेली चंद्रापूर म्हणटाय ती एक capital आशिल्ली आणि हे चंद्रापूर म्हाका दिसता हुंय ना हुंय there are several heritage houses there. You all need to look into it. You all need to look into the scope of this type of sustainable development. जे beautification एक बारीकशें जावपाक जाय आमच्या विलेजीन म्हाका खात्री आसा की the honorable minister would take this on priority. जे heritage festival we can do it because there were proposals moved before but nothing has been done. Speakers are speaking on information and technology. Information and technology talks of ease of doing business, but this seems to be only on paper. The Honorable Minister has good knowledge in this, and the IT Ministry prepares this policy document. But various other government, they are unaware, absolutely unaware of the exemptions provided to startups and IT entrepreneurs. Two things that the government should immediately, or I expect from the government, is a rollout of benefit of existing policy in the IT department and a rollout of benefits of the startup policy. Uninterrupted internet connectivity is the main cause of concerns because आमचे जे माकाजांचे गावांत एक गांव आहा थिंगा टावरू नाय आणि when we don't have proper internet connectivity somewhere म्हाका दिसता हे tourism आमचे जे homestay आहे all this will suffer. Speaker, I would also request, and it's a special request to the Honorable Minister, we require Citizen Facilitation Center. In Kunkolim, in our municipality, we are ready to give you the place, but we need a center because it caters to neighboring villages of Velim, Asolna, Kepe, Barli, and all the other things. Speaker, sir, with regards to demands of art and culture, government has recruited music trainers to teach students vocal music and dance. These trainers are deputed in schools to teach students. But Speaker sir, government has no teaching facility in various Ravindra Bhavans. And what is the cause of concern, Speaker sir, is that trainers are given administrative work with regards to collection of data of Kala Sanman by visiting people's houses. Now they are artists. Speaker sir, I believe this type of administrative work, you all need to look into it, that these type of artists are not given such type of administrative work. I demand that this needs to be stopped. Trainees should be allowed also, Speaker sir, to participate in various events. Government can potentially look into and put restrictions, not to encourage of them taking any fees. But they get talent, they can, I feel they should showcase it in elsewhere, Speaker sir. Speaker sir, with regards to sports, AJR Maga, Speaker sir, तुझे माचे टाइम दिवचो कित्याक हांव स्पीकर सर एकूय पॉइंट रिपीट कोना दोन मिनटां स्पीकर सर आज जात थिंगा 5 मिनटां जाता थिंगा स्पीकर 8 मिनट जाले माचे एक 5 मिनटां दिचे स्पीकर सर with regards to sports GFA and GFDC speaker sir these are people at loggerheads today. Why was GFDC formed? According to me speaker sir the move of the government to form GFDC was wrong in the first place. Speaker sir, GFDC today needs to, GFA, it was the parent organization of football.
आनी फुटबॉलाक जेन्ना आमी उलयतना आज इफ यू लूक द स्टँडर्ड अकॉर्डिंग टू मी ऑफ फुटबॉल हॅज ड्रॉप्ड हॅज डिप्ड GFTC needs to be energized and given maximum facilities and they have to be fixed accountability घेवपाक जाय तेंकडे जे म्हाका दिसता एक दोतराक वो एक मिनिस्टराच्या भावाक जरी तो चेअरमॅन केलो तें फुटबॉल चलचें ना हें म्हाका दिसता यू नीड टू टेक स्ट्रिक्ट थिंग इन टू दीस आय विल गिव एन एग्जाम्पल स्पीकर सर फुटबॉलाचेर जेन्ना आमी उलयता स्टेट स्पोर्ट म्हणून सालसेट फुटबॉल क्लब म्हणून एक क्लब आहा आनी ते क्लब कितें कोताय आमगेलो एकलो एक स्टॉलवर्ट ऑफ फुटबॉल आल्बेर्तो कुलासो ही लुक्स आफ्टर इट फॉर सो मेनी इयर्स देर आर सारके वेटरन्स इन दॅट क्लब from grassroots, Mario Suarez, I will not take names. These type of people engage advice घेवपाक जाय because football today is moving in the wrong direction because of the ego of Goa Football Association and GFDC. And with this, football आमगेलें सगळें आज पाड जाता because जायते आमगेले एक क्लब आहाय लोकल क्लब आहाय जावं डेम्पो जावं सलगांवकर जावं चर्चिल ब्रदर्स एमगेले व्यू तुमी घेवपाक जाय because आज जी आय लीग म्हणून जाता आय लीग जे म्हण जाता ते आय लीगेक ग्रास रूट लेवलाचे फुटबॉला प्लेयरांक चान्स फावो जाता पूण जेन्ना ISL जाता ISLाक हे फुटबॉल भुरग्यांचे प्रॉब्लम म्हाका दिसता जेन्ना रिटायर जाले फ्युचर ना यू ऑल नीड टू स्पीकर्स लूक इन टू दॅट आर फोकस शूड बी ऑन इंडियाज 2026 in the World Cup because जेन्ना उलयतना स्पीकर सर वर्ल्ड कपाक आज इतल्यो टिम्यो म्हाका दिसता USA आनी मेक्सिको जे 2026 जावपा आनी कॅनडाच्या गांवांत इंडियाचो एक म्हाका दिसता आमगेले सगळ्यांना एक स्वप्न आहा की तेंकाय आमी वर्ल्ड कपाक पावतले म्हणून which speaker sir with regards to sports person in indigent conditions I have an LAQ there are some dues to them my request to you is to kindly clear those dues. Speaker sir, म्हाका दिसता you need a heart of gold and you have it. The honorable minister is young and dynamic. I am sure that he will look into it. You should come clean also on the national games. इतली वर्सां जाली national game जाता पूण कितें जाता तेजो फायदो कोणाचो जाता तेजेरूय तुवें क्लियर जावपाक जाय स्पीकर सर आमकां एक म्हाका दिसता इन एवरी डिस्ट्रिक्ट यू शूड हॅव 3 full size artificial turfs minimum for every district at least. स्पीकर सर जेन्ना लास्ट आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे उलयतना आमगेल्या गांवांत माकाजांच गांवांत आनी चांदोर्ज गांवांत जे ग्रावंड आहाय दे आर इन डिलॅपिटेटेड कंडिशन जे म्हाका दिसता थिंगा सारकें कांयच ना तोणूच ना सो यू लूक इन टू दॅट स्पीकर सर आमचे आंबावलेच्या गांवचे एक बारीकशे एक प्रश्न आहा आमचे जेन्ना स्पीकर सर कुंकोळच्या गांवांत एक तुवें एक टेंडर काडा आनी थिंग जाता कितें की जे हाय मास्ट आहा बस स्टॉपा कडेन जे ग्रावंड आहा तो म्हाका दिसता तुवें इट कम्स इन द पार्ट ऑफ द टेंडर यू शूड इनिशिएट दीस एट दी अर्लियस्ट बिकॉज ऑल द पीपल देर आर इन द डार्क स्पीकर सर जेन्ना RDAचे लास्ट उलयता 4 पॉयंट आहाय जे स्पीकर सर RDAचे उलयतना आमगेलें चांदोर एक्सटेंशन मार्केट तुवें घेतलेलें आहा बट बिकॉज ऑफ सम स्लायट मिसअंडरस्टँडींग इट इज स्टॉप हें हांव तुजे बरें येतलो तुवें हें मार्केट कॉम्प्लेक्स आमगेलें RDAचे घेवचें दुसरें आमगेलें मुळोस पारोडाय एक ग्रावंड तुमगेली एन्युअल मिटिंग घेतलेली आहा डेव्हलपमेंट ऑफ ग्रावंड इन गिरदोलीम ऑल्सो हांव रावता स्पीकर सर की आमकां तुमी हितून आन्सर दिचें म्हण थँक्यू स्पीकर सर Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I would like to speak first on Department of Tourism demand number 78. Speaker sir, I'm really happy and grateful to our dynamic and proactive tourism minister that tani amcha मतदारसंघान state of the art project he's bringing in a wellness destination center with almost 30 eco cottages in our beautiful Anjune area, and the area is going to have these cottages with like a 75 cover restaurant, ani eco toilets, bio toilets, and paved area for 4-wheelers, 2-wheelers, surveillance, 24/7 surveillance, drinking water facilities, first aid facilities. हांवें कित्याक सांगता कित्याक
all these facilities that is coming up in the state of art project, this is going to bring in so much of employment in that area. Kidak this employment, this is going to create itle employment for unskilled, skilled workers as well as amche highly qualified local youth also. So हांव मागता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की जेन्ना हो प्रोजेक्ट येतलो आनी it will be ready and completed, you please give preference and priority to our local unemployed youth of Parye. हांव परत सांगपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक की आमचे जे पर्या मतदारसंघान आमची 3 अशी इतली जागृत देवस्थानां आसा. एक वेरी फेमस देवूळ आसा, सगळ्यांक खबर आसतली, इट्स कॉल्ड श्री सातेरी आजोबा टेम्पल, which is famous all over Goa and neighboring states also. कित्याक खूब लोक पयस पयसल्यान येता ह्या देवळान आनी आपली जी प्रेयर्स आसा, मागणी आसा, सगळी पूर्ण जाता म्हणटात. पूण ह्या देवळाच्या सद्या स्थितीक कंडिशन इज इन अ व्हेरी बॅड स्टेट. ताजे रूफ इज लिकींग, द टेम्पल इज नॉट इल्युमिनेटेड. GTDC had illuminated it many years back, पण ताजे कांयच मेंटेनन्स जाल्लें ना ह्या देवळाचें. So I request Department of Tourism to please renovate this temple and take up the beautification. कित्याक देवळाच्या बाजू एक ब्युटिफूल लेक पसून आसा. So all this whole parisar तर develop जालो with pavers and everything. This will promote tourism in that area. आमचे दुसरें एक देवूळ आसा, आमचे भूमिका देवूळ, which is आमची ग्रामदेवी पर्या गांवाची. सो हांगाय बी खूब उत्सव जाता, दिव उत्सव जाता. पण कितें जाता, ह्याय देवळाची स्थिती, आनी इट इज ऑन द मेन रोड ऑफ पर्ये विलेज, रायट ऑन द मेन रोड. पण हाजो इवन द सरावंडींग एरिया ऑफ द टेम्पल इज नॉट बीन पेवर्ड. सो जेन्ना आमच्यो बायलो बी प्रदक्षिणा घेता खूब त्रास जाता तांकां. सो हांव मागता की ह्याय देवळाचे पेवर्स घालून, बरे लायट घालून, ह्याय आमचे जागृत देवस्थानाचे प्लीज तुमी ब्युटिफिकेशन हातान घेयात. कित्याक हे आमचे जे आमच्या गांवान इतली संस्कृती भरल्या, ट्रेडिशनल कस्टम्स आसा, इतले उत्सव जाता, इतले फेस्टिवल्स आसा. सो आनी हे सगळे ह्या आमच्या देवळांनी जाता. सो लोकांक ताजो फायदो जातलो. टुरिस्ट कॅन कम अँड विजीट अँड सी अँड पार्टेक इन ऑल ओवर कल्चरल फेस्टिविटीज म्हणटा तशें. आमचें आनी एक देवूळ आसा, ब्रह्मणी मामाया देवूळ, कोपाड्डे विलेज. आय डोंट थिंक एनीबडी इन गोवा नोज, पूण ह्या देवळान पळय जे आमचे तीर्थ आसा, देवीचे जे तीर्थ आसा, इट क्युअर्स स्कीन डिजीजीस. म्हाका दिसना हांगा कोणाक खबर आसा म्हणून हें, बट कितले लोक नेबरींग स्टेट्साचे फ्रॉम कर्नाटका, महाराष्ट्रा हांगा खूब दीस येवन हांगा अगरशाळेन रावता. इट वॉज अ व्हेरी स्मॉल अगरशाळा आनी इट वॉज नॉट इनफ फॉर द पीपल. सो तांणी आतां थंय गांववाल्यांनी व्हडली अगरशाळा बांदपा हातान घेतला. So if this area again is beautified and renovated and promoted, lokank jenna kaitale, and it is promoted as a medicinal value, hanga je tirth asa hanga devalache deviche, it is promoted as a medicinal area value for that. So people will come from far and wide, and they'll have a better facility there to stay. Tourists will flock in because they'll be aware आमी खंय वेगळे वेगळे जाग्यांनी वतात. आणि we go even to France, to Lourdes also, because of the holy water, it cures so many things. So the same way, if this is promoted आणि लोकांक तर कळटा की हे आमचो हांगा ह्या देवळान अशे ट्रीटमेंट जाता म्हणून. So I would request the department to please look into this. I just want to speak on the rest of the tourism part of our constituency, hinterland tourism, because I've always been saying it is high time we promote hinterland tourism in our constituency. आणि ऑलरेडी हांगा आमचे व्हायट वॉटर राफ्टींग जाता इन नगरगांव पंचायत, बट हाजी फॅसिलिटीज आसा, इट जस्ट हॅपन्स फॉर 2-3 months.
But if we continue this like with other activities, like club it with camping activities, jungle trails, bird trails, all these activities are the jungle trails, bird trails asa, you need to beautify them. Kidak sadya kinds facilities now in these areas, tourists yeta sagle beer pitat, batlio fotat, so there is a mess all around, there is no civic sense. So if the department कोणतरी lifeguard दवरून police patrolling करून आता पहिले आमी दोन भुरगे they drowned in Savarde in the waterfall, but this is because everybody has to understand and have some responsibility, but at the same time at all these waterfalls and water bodies we need to have lifeguards and some police patrolling. And at the same time amche Surla gaon asa which I have always spoken about should be promoted as the hill station of Goa, because it is at the Chorla Ghat and it is so beautiful. So I magta Minister Ankaden ki please visit our village and you will see the beauty of the village, and you can bring in ecotourism there, eco cottages, and develop that place beautifully. माझो दुसरो demand आसा, demand number 82 for IT. आमच्या 70 भागान we have absolutely poor network area. There are just very few towers and there are so many zones which are absolutely zero network zones. So we require high-speed internet connection with good network coverage. This is era of digitalization. आमचे प्रधानमंत्रीन म्हणला digitalize India आणि हे सगळे जावपाक जाय जाल्यार आमच्या गांवांनी good facility आसपाक जाय. आतां जेन्ना कोविड टायमार आमच्या भुरग्यांक इतले त्रास जाले because they had absolutely no network on their phones. So kilometers they used to walk just to get that network to do their classes. So this is a very sad situation that we don't have basic network, and I hope that Minister will look into it, because we have written to private service providers, but they have said that it's not feasible under their business module. So amka दोन networks are in two of our panchayats, Thane and Maushi, which are totally hilly terrain area, and there is absolutely no other way. If we don't have this, so I would request Honorable Minister to please look into this. I just need to speak on sports, please. Department of Sports, demand number 42. I request Honorable Minister, सगळ्यांक खबर आसा how sports is an integral part of our community. आमचे भुरगे आतांचे इतले along with education equal importance is given to sports, and if we see आमी पळयता आमचे Team India जावं, whether it is cricket or football, we see most of the players are from all rural areas. So पण हांगा आमी पळयता की आमचे गोंया sports facilities ना. We don't have good sports complexes, good sports grounds, good sports infrastructure, coaching जायना. So हांव मागता Honorable Minister कडेन की आमच्या एरियान, rural एरियान एक तर sports complex हाडलो with all the facilities you can provide, what is required for our children to benefit, म्हणल्यार indoor stadium, outdoor stadium, जे कितें a good turf, boxing arena, जे कितें a good sports complex needs for taking their talent forward. कित्याक आमी पळयता आमच्या गांवांनी इतले भुरगे ह्या दिसांनी इतले लीग्स खेळटात, वेगळे वेगळे क्रिकेट जावं, फुटबॉल जावं, व्हॉलीबॉल जावं, पूण तांकां हे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, फॅसिलिटीज ना, तांकां गुड कोचीस मेळना. सो हांव मागता की तुमी हे स्पोर्ट्स ग्राउंड प्लीज पंचायतींनी डेव्हलप करात विथ गुड इन्फ्रास्ट्रक्चर. स्पोर्ट्स कॅम्प घेयात तुमी, यू कॅन हॅव समर कॅम्प्स for children. At the same time, if you have trained coaches, they can be on regular coaching classes or specialized sports camps also. So any आमच्या मतदारसंघान I've already submitted the list of pending works which are there in our constituency.
आमचे स्पोर्ट्स ग्राउंड पर्ये कोपाड्डे झरमे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग मल्टीपर्पज हॉल इन थाणे दीज आर इन डायर नीड ऑफ अपग्रेडेशन एंड मेंटेनन्स ऑलरेडी तुमकां नोट पाविल्ली आसा आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू प्लीज लूक इन टू इट for the benefit of our children because it's the need of the hour. Kirak sports shivai along with education we need sports as well for all round development of our children and to improve their social and leadership skills. Last asa majo RDA demand number 85. This is regarding my pending works which are there. There's in a construction of crematorium at Zarme. The work was tendered 2 years back, but I'm just requesting for please expedite the process on top priority. There's a crematorium at Datwada, Pisulle. The file is pending with finance department. My community hall asa ek Hanuman temple, Bailwada, Keri. The proposal has been given technical sanction, but administrative approval and tendering a kolla. Ani ek asa beautification amche ek Shantadurga देवळाचे that file is also pending for administrative approval and tendering. Construction एक उल्ला आमचे चवथ देवळाचे ठाण्याचे ती बी file administrative approval and tendering उल्ल्या. I request both our dynamic and proactive ministers to please look into our demands and please take care of our constituency. Thank you, Speaker, sir. Honourable Member Venzi Vegas. Speaker, sir, as I stand to support the cut motions and oppose the demands. Speaker, sir, firstly, on a positive note, we have a very dynamic and positive vibes tourism minister, and under his tenure, I think Goa is going to see a huge boom in tourism. Saying that Goa has got four major segments of tourists, which is fit, MICE, OTA, and charters. Fit means free individual travelers because they domestic tourists asta. MICE मुझे meeting, incentive, conference, events. जे conference कोता, जे beach weddings कोता, ये MICE अंडर रहता. तीसरे OTA, online travel agents जे आसा, जे agencies जे टुरिस्ट हाडटा ते ओटा म्हणटा आनी चार्टर्स जे फॉरेन इंडिविज्युअल ट्रॅव्हलर आहा जे चार्टर फ्लायट्स कोण कोविडा टायमान वी बिकेम सोल्ली डिपेंडंट ऑन फिट दॅट इज फ्री इंडिविज्युअल ट्रॅव्हलर डोमेस्टीक टुरिजम सो म्हाका दिसता दीज आर गोइंग टू बी द बॅकबोन ऑफ टुरिजम फॉर द रेस्ट ऑफ द इयर्स एक्चुअली टू कम फॉर द फ्यू इयर्स सो गरज आहा दॅट वी फोकस ऑन डोमेस्टीक टुरिस्ट टू इनक्रीज एंड इन्वेस्ट आवर कॅपिटल आउटले ऑन दिस फिट. Taking this as a point, Speaker sir, few days back, एक जयपूर son tourist आयलो, domestic tourist तो, आणि he had a death at Kolwa beach. So Speaker sir, I have a demand here today that investigation चालू आसतलेंच कितकोन मेळ्ळो, कित जालें तें, which department and all. ते चालूच आसतलें, but I think as a state through the tourism department side we would want an compensation going out to this tourist person who died. From there, Speaker sir, I come from Benaulim constituency, which you guys know, which is 25% of the coastline of Goa. Goinchi ji beach coastline is 65 kilometers. Out of that 16 kilometers is Banale. Murche amgele 25% beach coastline ji we are contributing towards tourism. Major business. Tinga sheka asta. Akke Goimbor 367 approximately shacks aha. Taje 66 shacks come from Benaulim constituency, which is 18%. Speaker sir, ek demand aha. We have a very humble request. 2019 te 2022 जी shack policy asta 3 वर्सांची. तितूंतले almost 1.5 year, close to 1.5 year period went under COVID. तेमकां ती शेकाचे दोन चलोवपाकूय मेळना, शेक घालपाक आनी काडपाचे पयशे जाले तेंगेले, जे कोणे घालूनात ते दुसरी गजाल. तांकां बारीक जायती सबसिडी मेळ्ळ्या, बट दीस पर्टिक्युलर सीजन वॉज बॅड, द 3 years period. If we can have a relaxation and continue for the next 2 years on the same shack policy, आणि 2 वर्सान मागीर परत रिन्यू करया 3 वर्सां ती. So this will be helpful for all the Goans and all the Goan boys that have the shacks. Hinterland tourism आमी सदां म्हणटा. स्पीकर सर, वॉटरफॉल्स आहा, वॉटरफॉल्स जे सांगे तालुका हे तालुकान वॉटरफॉल्स आहा. मनसून टुरिजम म्हूण आसता. आय थिंक इट इज अ गूड आयडिया दॅट वी ट्राय टू इन्वेस्ट and show
the people of Goa and the tourists over here. What is waterfalls? Yeah, waterfalls ospak, and this will be a module to generate revenue. Same way part of hinterland tourism, speaker sir, zorio aha. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी 2 जोरी आहा आमी आतां त्यो रिवायव केल्या एक जोरी वाडो बेनावलीम आनी एक शेतमालें जोड कार्मोना ह्यो दोनी जोरयो ब्युटिफाय करपाची गरज आहा एंड वी कनेक्टेड टू द हिंटरलँड प्रोजेक्ट आनी वी मेक शुअर दॅट जे गोवा टुरिजमा येता तितू हे जोरयो दाखोवपाक सो पीपल आर शोन and this will be part of basically trail tourism, hinterland tourism but part of trail tourism म्हणजे गेले गांवान गेले कुणब्यां बरें दाखयले तेंगे कितें जेवण जोरी दाखयल्यो स्प्रिंग फॉल्स दाखयलो सो पार्ट ऑफ ट्रेल टुरिजम थोडेसे डिमांड्स ऑलरेडी आमी घातलेले आसा टुरिजम मिनिस्टर हॅज ऑलरेडी गिवन व्हेरी पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स वीच एवरी वन इज अवेअर वन इज बीच सेक्युरिटी illumination on the beaches CCTV cameras and tourist police is going to be part of our beach security. This should be integrated in our beach cleaning contract. Beach cleaning contract at beach dead ends जे आसा ते साफ करनाय. A request is that जे beach dead ends आहा ते beach cleaning contractak एजा मुखार घालपाक. स्पीकर सर सगळे जे फेस्टिवल आहा आमी सगळ्यांनी चोयलां नॉर्थाक जाताय. हेज्या पयलीं आल्लेम फेस्टिवल म्हूण जातालें आमगे सावथाक सी फूड फेस्टिवल म्हूण जातालें आमी सगळे जाणाय. सो एक डिमांड आहा की 3-day फेस्टिवल करपाक कोलवा बिचाक बरो जागो आमगेलो हे जाग्याक टुरिस्ट येवपाकूय जागो आहा ट्रॅफिकाक इन एंड आउट इन एन एमर्जन्सी सिट्युएशन व्हेरी आयडल प्लेस अ डिमांड दॅट दीस टायम to give a 3-day festival. We can name the festival the way everyone feels it is appropriate. पण एक 3-day festival दिवपाक सावथाक आनी हो कोलवा करपाक. कोलवा आयकॉनिक प्रोजेक्ट हो सगळो मांडलेलो आहा. मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर डन. इट इज गोइंग टू गेट एक्झिक्युटेड. माय ओनली रिक्वेस्ट इज कोलवा फिशींग विलेज आहा. कोलवा फिशींग विलेज लोंगिन्योज हॉटेल आहा थिंगा फिशींग विलेज म्हूण आहा. ती फिशींग विलेज आमी रिटेन करची. वयर सकयल बारीक गजाल्यो आहा तेंगे कितें सारकें ना हें ना पूण तें सारकें करया पूण ती फिशींग विलेज रिटेन करया वील मेंटेन इट वील पुट अप अ रेवेन्यू मॉडल फॉर दॅट आनी फिशींग विलेज ती मेंटेन करया. कोलवा येदो आयकॉनीक प्रोजेक्ट येता म्हूण सगळ्यांक खबर आहा बट आमचे कडेन कोलवा पुलीस स्टेशन ना आमचे कडेन कोलवा आनी बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोड घेवपाक सबस्टेशन ना इलेक्ट्रिसिटी सबस्टेशन ना आनी गार्बेज मॅनेज करपाक आजून प्रॉपर MRF ना. जागो आमी ऑलरेडी एप्लाय केला टुरिजम डिपार्टमेंटाचोच ऑन द north east corner of the iconic project towards Longinus opposite that. So धाकटे कुडकेचे 1,500 for the power station, 1,500 for the police station आणि 500 square meter for MRF. हे ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्टांकूच तांकां एक कुणशाक जागो दिवन म्हाका that should be part of it. Revenue will come from that particular department. Speaker sir, आमगेलें डिस्ट्रिक्ट सर्कल आहा मडगांव डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचो सर्कल ते सर्कलाक वचोन कोलवा बिचार वचपाचो रस्तो तो वायडनींग जावपाची तयारी जाल्ली पूण तो ब्युटिफाय जावंक ना फॉर वॉट एवर रिजन्स तो ब्युटिफाय करपाची गरज आहा. ड्युरींग दीस आयकॉनीक प्रोजेक्ट तोय आमी रिवायव करचो आनी तो ब्युटिफाय करचो ते लेन वाडयच्यो एंड इट कॅन बी नायसली थिंक ते थोडे भर आमगेले यंगस्टर्स सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले तुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीतले भुरगे थिंगा फूड स्टॉल्स घायलेली आहा ती ब्युटिफाय करून ती फूड स्टॉल्स बरे भाशेन ट्रेडिशनली फातोर्डाचे भाशेन केले. आय वूड टेक एन एग्जाम्पल ते भाशेन करून म्हाका सदां थिंग आनी वाडोवपाक आनी बाणावले जी मेन बीच आहा वेलोनिया ऑन द व्हील्स म्हणा वेलोनिया ऑन द व्हील्स थिंगसॉन बिचार वचपाक सारके मुखार एंड बिचार तो रोड वायडन करून ब्युटिफाय करपाची गरज आहा. बिकॉज अ व्हेरी स्पेसिफीक डिमांड इज जे आमगेले गेस्ट हाऊस आहाय स्मॉल मिडियम हॉटेलर्स तेमगेली जी फी आहा लायसन्स फी ती लायसन्स फी 600 रुपये पर इयर आहली ती आतां 4,800 केल्या. म्हाका सदां इट इज गॉन टू मच हाय आनी ती ऑनलायन करपाक जाय कित्याक एक ती लायसन्स फी करपाक पंचायत जाय हेल्थ जाय वेरियस डिपार्टमेंट जाता जाल्यार ऑनलायन करपाक केलें वन विंडो सिस्टम. स्पीकर सर बीच इरोजन जायत आसा आनी म्हाका सगळ्यान चड इफेक्ट जाला कित्याक हॅविंग 25% शेअर ऑफ द कोस्ट लायन म्हाका मुगेल्यो 4 बिच्योच्यो इरोजन जायत आहा. हांवें ऑलरेडी ही गोश्ट टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मांडलेली आहा. एक गॅबियन वॉल्स म्हणून आमी दोगांयनी डिस्कस करून एक आयडिया काडलेली आहा. So I think this gabion wall should be immediately done through some process and finalized. Finally, Speaker sir, I always talk about revenue generation. I would like to propose, because we have a very good tourism minister, caravan policy mun kadpak. And we need to have a caravan policy to allow private players to get their vehicles
for tourism and set up caravan parks at public and private places. These parking spaces will ensure disposal of waste, other appropriate things that are required. So caravan tourism could be one of our capital investments where we calling people to invest. आमगेल्या भुरग्यांक आमी मुद्रा स्किमींतल्यान लोन अरेंज करपाचो आनी तांकां कॅरवेन धाकटे कॅरवेन काडपाक आमी इंट्रोड्यूस करपाच्यो आनी ह्यो कॅरवेन्स वी कॅन हायर. लास्ट एंड माय पेट टॉपिक इज सर्टिफिकेशन. आमी जायत भाशेन सर्टिफिकेशन म्हणटा. आय हॅव ऑलरेडी स्पोकन. गोवा बीच सर्टिफिकेशन म्हणच्यान आमच्यान इंट्रोड्यूस करूंक जाता. आमकडे जायती एक्रिडेशन आहाय. But we should introduce something called as Goa Beach accreditation certification. And Goa Beach certification na parmane, I think Amgalo Tourism Minister has already planned for integrated modules of beaches. So we should classify our manual of Goa Beach certification manual should be certified under some accreditation body like ABS, BV. So yes, sangon mugele demand for tourism sopoita. I will quickly run very small demands. Demand 42 sports. I will specifically directly come to the new sport which I would like to introduce in Goa, and the sport is called as Dhiryo. I have already bill mandlale asa. This is a revenue generating model. O Dhiryo म्हाका दिसता आमगे सगळे स्पीकर तुवें हो पॉइंट वयर काडलो, सगळ्यांनी वयर काडलो in the past. So sports science, this is not coming in sports. Okay, so let us see if this we can. demand is not coming in sports because it is not coming in the sport. It is not as classified as sports. Okay, so I think you have already spoken. I think we should go to the next topic. Okay, the next one is दोन ग्राउंड आहा स्पीकर सर. कार्मोना पंचायत ग्राउंड आणि दांडो ग्राउंड. कार्मोना पंचायत ग्राउंडाचो टेंडर एक पार्ट जाल्लो. मागता परत तो टेंडर जावपाचो आहा टू टेक इंटरेस्ट टू गेट अस दॅट ग्राउंड डन. दिस वील बी वन थिंग. फुटसाल इज अ मेजर टॉपिक. धाकटेशे ग्राउंड ते बजेटूय धाकटो. एक विलेजीचो तरी एक फुटसाल जालो जाल्यार 7 विलेजीस आहा. चड खर्च जायना ताका. आय कॅन आयडेंटिफाय द प्लेसीस. फुटसाल ग्राउंड करपाचो एक रिक्वेस्ट आहा. वी डू नॉट हॅव अ स्विमींग पूल क्लोज बाय टू ऑल आवर कॉन्स्टिट्युएन्सीज. I can give land, we can identify land in Benaulim constituency closer towards the city side. So सगळ्यांकू बोगले पडपाक. And एक swimming pool, national standard or international standard, that depends upon your budget speaker sir, but I think introduction of a swimming pool in our constituency would help. 180 plus sports clubs आहा. Yes, sports clubs are affiliated to GFA. तेमकां पयशे मेळनाय कितें तेंगे GFA टोर्नामेंट करपाक कितें करपाक. सगळे पयशे एकूच क्लबाक वयता. एक मोठो क्लब तो ताका वयता. सो म्हाका दिसता इट इज रिक्वायर्ड दॅट ऑल दी स्मॉल क्लब्स शूड बी गिवन फंडींग. GFDC जी आसा, GFDC वर्साक उमके पयशे वयताय. म्हाका दिसता त्या पयशांतलो एटलीस्ट 1 crore शूड बी गिवन टू GFA फॉर टू ऑर्गनायज देअर स्ट्रक्चर्स. डिमांड नंबर 82 ऑन IT. स्पीकर सर, कोविडान आमकां गोंयांत स्पेशली वर्केशन इज द न्यू वेकेशन. आय वूड यूज दीस टर्मिनॉलॉजी. वर्केशन इज द न्यू वेकेशन ड्यू टू कोविड. लोक गोंयांत येवन रावपा लागलो आनी स्टार्टेड वर्किंग बाय स्टेईंग हियर. बट इन ऑर्डर टू इम्प्रुवाइज दॅट अँड टू मेक गोवा अ वर्केशन इज अ वेकेशन डेस्टिनेशन, वॉट इज रिक्वायर्ड इज ओनली वन पॉइंट: गुड अँड स्ट्रॉंग इंटरनेट फॅसिलिटीज. So I think we need to have good internet facilities all across Goa. I have a very pet thing to my heart, that is AI. If we are going to have artificial intelligence everywhere in the world in the next 10 years to go, a strong AI policy to be drafted, if required, integrated with the IT policy. The last one is art and culture, demand number 43. तियात्रिस्तांची स्कीम आमकां सगळे सावथाक आनी सालसेतीक तियात्रिस्ता ते स्कीम वाडोवपाक जाय. इट इज नॉट सफिशियंट फॉर देम. आय थिंक वी नीड टू इनक्रीज दीस. आर्ट एंड कल्चरा अंदर म्हाका एक डिमांड आहा स्पेसिफीक. नुस्त्याचें फेस्त म्हूण कोलवा आनी बेनावलीम गांवांत हांव इंट्रोड्यूस करूंक सोदतां. वी हॅव ऑलरेडी ऑर्गनायज्ड द बॅकग्रावंड वॉट एवर इज रिक्वायर्ड, बट टू गेट अस द ग्रांट्स. दोग जाण स्पेसिफीक नांव घेता. गोवा स्टेट कल्चरल अवॉर्ड हो जो आहा वो आंतोनियो जुजे डिसुजा हो मोबोरचो कावेलोसिंग गांवचो, आनी आग्नेलो सांताना डिसिल्वा हो आमगेलो भाव सुरालेचो. हे दोगांयकूय आमी गोवा स्टेट कल्चरल अवॉर्डाक वी हॅव गिवन अ प्रपोजल. रिक्वेस्ट इफ दीस कॅन बी ग्रांटेड. I think you should close. डिपार्टमेंट ऑफ रुरल RDA, डिमांड नंबर 85. करमणे गांवांत एक ल्हानशें टेम्पल आहा. इगोजी कडेन फाटल्यान एक ल्हानशें टेम्पल आहा. ते कंप्लीट जालें ना. दे आर शॉर्ट ऑफ फंड्स. इफ वी कॅन कंप्लीट दॅट टेम्पल विथ द मिनिमम फंड्स वॉट एवर दे रिक्वायर्ड,
आनी सुकुबाट सुराले सुकुबाट एक मस्जीद आहा त्या मस्जिदाकूय फंड जाय त्या मस्जीद डिवेलप करपाक हे दोन्ही मुगेलो RDA अंडर हें थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Elton. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demand. Speaker sir, amge constituency in Kepe, we have lot of talented sports person, but due to lack of infrastructure facilities in our village, like playing grounds, small outdoor children park, amgele lokak from our constituency are lacking behind. Speaker sir, amgele Morpilla villaging, we have players who have taken part in, participated in national and international level. But Speaker sir, sangpak ek durdo ise sangpa podus na, even to travel from here to Delhi, tenkole funds na aslole to participate in the nationals. In fact, I have supported them. I'm bringing to your notice that this is the plight Tengeli of our sports players from amge rural Gawantlan. Speaker sir, आता कितें जालां आमगेले स्पोर्ट्स जे आहाय प्लेयर्स आहाय तांकां कोचीस आमगेल्या वाठारांत मेळनाय स्पोर्ट्स तांकां कोचिंग दिवपाक भुरग्यांक तांगेले स्किल्स डेवलप करपाक रुरल एरियांत कोण मेळना सो स्पीकर सर हांव मागतां आमकां कोचीस आमगेल्या भुरग्यांक दिवपाक स्पीकर सर जेन्ना हांव ग्रावंड्स आनी बाकीचे आनी दुसरे वस्तूंचे येता आसतना नोटीस हाडूंक सोदतां एक ग्रावंड आहा आमगेलो आंबावलीन दियाव ग्रावंड म्हण and this ground work has been going on for almost more than 4 years 4 वर्स जालीं and it has been done through some ST fund आनी आमगेलो वल्लभ सुट्टणकर म्हणटा he is the contractor तो बाबडो हिंगासून थिंगा भोंवता I think he has already given a bill of 29-30 lakhs which is right now not तेंगेले sanction केलें ना म्हाका दिसता this ground is the only ground बाब युरिकूय आनी म्हाकाय बऱ्या पडटा around केपें आनी आंबावली खेळपाक So this ground in Diyav, आमगेले थिंगा Diyav ground in Ambali, भुरग्यांक खेळपाक मेळटा तें लोक बंद जाला. So children have no place, other place to play. Speaker sir, हेजेर मातशें स्पोर्ट्स मिनिस्टरान एक नदर घालचें आनी जाता तितले बेगीन कॉन्ट्रॅक्टरान आनी इंजिनियरान म्हाका प्रॉमीस केलां by end of October हो ग्रावंड रेडी जाता म्हण. This is almost going for almost 4 years. मातशें हेजेर नदर घालची ह्या ग्रावंडाचेर. Speaker sir, when we come to Kepe Sports Complex, आख्खे केपेच्या मतदारसंघांक एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा आमकां केप्यांक and that also is in a very bad shape. म्हाका सदां स्पोर्ट्स मिनिस्टर चडशे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक भोंवला आनी आफ्टर द असेंब्ली हांव तुका एक स्पेशल अपॉयंटमेंट घेवन आमगेले केपें मतदारसंघांत वतलो आनी हो तुका हांव स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स दाखोवपाची म्हाका उमेद आहा. स्पीकर सर कितें जालां आमगे एक वॉकिंग ट्रॅक म्हूण स्टार्ट केल्लें आनी हें ऑलमोस्ट 7-8 मंथ बिफोर इलेक्शन जायत असली वस्तू जाल्यो आत गायलो बट आत त्यो सारक्यो फूल स्टॉप पडो आहा ताका सो एक वॉकिंग ट्रॅक आहा लोकांक त्रास जाता अनटेगले मटेरियल डंप केलो आहा थिंग वॉकिंग ट्रॅक इनकम्प्लीट आहा आमगेले थिंगा बोर इंटरनॅशनल लेवलाचो स्विमींग पूल आहा स्पीकर सर बट टायल्स गेलो आहाय क्लिनींग जावपा तेंकडे वस्त नाय दे डोंट हॅव मटेरियल सो आय डोंट ब्लेम द स्टाफ ओवर देर सो ह्यो वस्त जावपा जाय जीम आहा त्या जिमा तरी स्पीकर सर कोणी भितर सरपालो वयतना दे हॅव वेट्रिफायड टायल्स वीच हॅव हाफ ब्रोकन आनी तरी तूं तरी कोता द फ्लोरींग हॅज टू हॅव अ रबर मॅटींग देर काय ना रबर फ्लोरींग काय ना ते फुटलो आहे टायल्स हाफ बी ते तरी कोणा लागले जाल्यार म्हाका दिसता जिमा तो 10 दीस आनी घरां बसतलो सो दीस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इज इन अ वेरी बॅड शेप मातशें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेर नदर मारपाची गरज आसा स्पीकर सर रिसंटली आय हॅव गॉट अ कंप्लेन सेईंग दॅट द फीज हॅव बीन हायक्ड in the sports complex from almost it is 10 times more so please speaker sir minister आणि जे दखल घेन हे फिजांचेर मातशें ते पोत्तून देंवचे वो रिजनेबल करचे कित्याक म्हाका दिसता लोकांक भुरग्यां कडेन ते फारीक करपाक जायनाय स्पीकर सर आतां आमगेल्या बाकी एक आवडे ग्रावंड आहा एंड आय थिंक इट इज बीन डन थ्रू RDA आणि सेम जालो दॅट कॉन्ट्रॅक्टर आय पर्सनली वेंट विथ द JE एंड द E एक RDA JE आहा चिन्मय म्हूण इज अ वेरी गूड JE ही इज वेरी सपोर्टीव कितेंय जाल्यार तो चिन्मय आमकां हेल्प करता आनी EUय बरो ही ऑल्सो टेक्स केअर सो हे कॉन्ट्रॅक्टराक मातशें सांगून आतां 5 दीस फुटबॉल खेळपाचे भुरग्यांक गेले आमगेले एवरी इयर वी ऑर्गनायज रावंड अबाउट 7-8 टोर्नामेंट्स देर बट तो ग्रावंडार ताणें आजून काम तशें दवरलो आहा मातशें रेजी एक नजर मारपा स्पीकर सर जेन्ना आमी
आर्ट एंड कल्चराचे उलयताय आमगेल्या धंगर समाज गजा नृत्य म्हण तेंगे एक मेन फंक्शन जाता ड्युरींग दसेरा धंगर समाजाले आनी लास्ट 2 years आय हॅव बीन पार्टिसिपेटींग इन दॅट फंक्शन ड्युरींग दसेरा. स्पीकर सर ते कॉस्ट्युम्स तेचे घाताय अ लिटल बीट एक्सपेन्सीव म्हाका स्वता 7-8 हजार पडटाय एक कॉस्ट्युमाक. सो ह्या भावांक आमगेल्या हे कॉस्ट्युम्स हाडपाक भरपूर म्हारग पडटाय. सो आय वीश द गव्हर्मेंट शूड कम विथ सम स्कीम तांकां हे ड्रेसीस प्रोवायड करपाक एंड टू हेल्प देम. सो प्लीज स्पीकर सर आनी मिनिस्टराक मागता की आमगेल्या हे धंगर समाजाच्या भावांक हे तेंगे मेनली द कॉस्ट्युम्स इट इज अ डिफरंट टायप ऑफ कॉस्ट्यूम दे यूज ओन्ली फॉर दॅट फंक्शन. सो म्हाका दिसता हांकां हे कॉस्ट्युम्स हाडपाक आमगेल्या मिनिस्टरान ऑनरेबल मिनिस्टरान आदार करचो. स्पीकर सर तेच भाशेन आमगेले वेलीप कम्युनिटी जावं कॅथलीक गावडा कुणबी हे कम्युनिटींक दे हॅव डिफरंट टायप ऑफ ओकेजन्स आनी तेंगेली जायते ट्रेडिशनल वस्त हे करपाच्यो. सो कितें जालां स्पीकर सर आमगेलो एक फामाद म्हाका दिसता कांता गावडे म्हणटा आमगे ही रोम्स ऑल अरावंड द वर्ल्ड टेकिंग आवर ट्रेडिशन आख्खे गोंयचें. बट इन गोवा वी डोंट हॅव थिंग टू प्रमोट दीस आनी म्हाका दिसता हें जें ट्रेडिशन आमगे गोंयकारांक आहा तें आमी तरी आतां सांबाळ्ळें जाल्यार मुखावेल पिळगेक हें आमकां मेळटलें. अदरवायज इट इज स्लो डायींग आनी कोण तेजेर नदर घायना. स्पीकर सर हे आर्ट एंड कल्चर जालें. स्पीकर सर हांवें सांगलो ते प्रमाणे आमकां एक केप्यांक रवींद्र भावना म्हणटा एक गरज आहा सारकी गरज. आमगे केप्यांक हे वाठारांत आमगे आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सीक कांयच ना. सो म्हाका दिसता जाग तरी आहा आमचे कडेन केपें आमगेले गव्हर्मेंट आमकां जागा. सो एक रवींद्र भावनाची केपें मतदारसंघाक एक गरज आहा ही आमकां दिची. स्पीकर सर तेच भाशेन आमगेल्या डिपार्टमेंट देर इज अ स्कीम कॉल्ड उत्सवी रंगभूमी वीच गीव समाजीक नाटकाक 25,000 आनी इतिहासीक नाटकाक 35,000. हे म्हाका दिसता एक दीस इज वन स्कीम. आनी कितें जालां आमगे सावथ गोवा ही फॉर्म्स एवेलेबल आसनाय. सो आमगे जे सावथ गोवाचे लोक आहा तांकां ऑल द वे दे हॅव टू ट्रॅवल टू नॉर्थ एंड गेट दीस फॉर्म्स. सो म्हाका दिसता आमगे सावथ गोवा खंय तरी एक एवेलेबल करचें आनी आमकां ही आमगे तांकां एक सुविधा ही दिवची. स्पीकर सर तशेंच हे ज्यो स्किम्स जो प्रोवायड कोताय आमगेल्या जे ST भावांक तेंगेले कितें तरी तेंकां करपाक ह्यो म्हाका दिसता एक सिंगल विंडो आनी बेगीच्या बेगीन जावच्यो. अदरवायज ह्यो स्कीम हाडपाक तांकां पाटी पडटाय आनी ते मागीर बेजारताय. स्पीकर सर वेन वी कम टू ट्युरिजम I think so in recent years we have a dynamic tourism minister who is well versed with hotel industry being a hotelier also. आनी हांव जाणा तो आख्खो संवसार भोंवला. सो म्हाका दिसता आमगे डिलायला मॅडमीन सांगले प्रमाणे सो आमकां आनी आय एम ऑल्सो बींग अ हॉटेलियर स्मॉल हॉटेल्स आमकां आतां GST 12% केला रेट्स बिलो 1000. सो हेजेर सरकारान दोन घेवची आनी हें मातशें रिड्यूस करचें कित्याक त्रास भरपूर जाताय स्मॉल हॉटेलियर्स आनी वेन पेंडेमिकासून आतां मातशें ऊन चोटाय तेन्ना भरपूर त्रास जाताय. सिमिलर वे e-visas फॉर UK citizens म्हाका दिसता दीस हॅज बीन stopped and this will affect the charter flights coming from UK. So म्हाका दिसता हे सरकारान हेजेर नोंद घेवची. स्पीकर सर तेच भाशेन आमगेले जे पार्किंग फीज फॉर चार्टर्स बिकॉज आय यूज टू केटर माय हॉटेल यूज टू केटर फॉर रशियन चार्टर्स टुरिस्ट. सो म्हाका दिसता एंड मेनी टायम्स आय यूज टू हॅव द क्रू वीथ मी. सो क्रू आतां सांगताले दे शूड पार्क द फ्लायट समवेर एल्स होल डे बिकॉज द चार्टर फीज आर very high in Goa. So ejeri mashe because we need to promote and UK and Russia is the only place country which we have the maximum charters coming. So म्हाका दिसता ejeri सरकारान नोंद घेवची. स्पीकर सर जेन्ना आमी आमगे ट्युरिजम बोर्ड हें केला कॉन्स्टिट्यूट केला तेन्ना आय थिंक सो वी शूड हॅव good experienced professional people in that board. I can name 1-2 like Anas Muniz आमगे एक पोर आहलो Amar, Anas Dias, Amar Dumadkar, they are well versed with all this charters and tourism industry. So, म्हाका दिसता हेंकां ऑन बोर्ड घेवपाक चडशी गरज आहा. सो हेंकां घेवपाक गरज आहा कित्याक they are on in this industry for many years, they have experience.
सो म्हाका दिसता हेजेर एक सरकारान नोंद घेवची. स्पीकर सर, तेच भाशेन आमगेल्या जेन्ना वी कम टू लायब्ररी, एक लायब्ररी आहलो आमगे बारशें गांवांक आनी वीच हॅज बीन शट डावन. स्पीकर सर, ही लायब्ररी आमगे आख्खे बारशेंच्या पंचायती भुरग्यांक ही बऱ्या पडटाली. सो आय डोंट नो वाय इट हॅज बीन स्टॉप्ड. And if we have library, one library in each village, I think so it will even generate employment करपा शकता. आनी कितें जाता, we get lot of knowledge. So आहलो तिलो ही बारशेंक विलेजींक ही बंद केली. सो म्हाका दिसता हेजेर मातशें सरकारान नोंद घेवची आनी असले लायब्ररी एक विलेजीन तरी दिल्यो जाल्यार म्हाका दिसता इवन वी कॅन क्रिएट एम्प्लॉयमेंट आनी भुरग्यांगेले नॉलेज वील बी, तांकां नॉलेज भरपूर वाडटली. सो विथ दीस डिमांड्स आय thank the speaker. Honorable Member Premnand Chet. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 42 हाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान 2015 साला पयलीं एक 3 लाख स्क्वेअर मिटर जागा वन मावळिंग्या कुडचिरे ह्या पंचायतीच्या वन ह्या गांवांत घेतलेली आनी तांचो एक प्रोजेक्ट आहलो तो एक इंटरनॅशनल स्टेडियम बांदपाचो. पण आयज पासून त्या जाग्याचेर कितेंच जाल्लें ना. हेजें कारण कितें तें आमकां मान्य मंत्र्यान सांगचें. तशेंच ह्या जाग्याचें फुडलें प्लॅनिंग कितें आसा, कित्याक डिले जाल्लो आसा, हो प्रकल्प आसा तेंच्या प्लॅनिंगान काय ना हें कळपाक जाय. स्पीकर सर, 3 लाख स्क्वेअर मिटर जेन्ना जमीन हस्तांतर केल्ली तेन्ना तेंचें प्लॅनिंग आसलें की 1 लाख स्क्वेअर मिटरान बरो एक इंटरनॅशनल स्टेडियम जातलो आनी बाकीचे 2 लाख स्क्वेअर मिटर जी जागा आसतली भितून एक इंटरनॅशनल म्हणजे एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, मल्टीप्लेक्स, थिएटर अशे तेंचे वेगवेगळे प्रकल्प आसले. पण ह्या प्रकल्पाचेर कितेंच जालें ना. हेजें कारण कितें आनी ह्या सभागृहान हांव विचारूंक सोदतां की ह्या प्रकल्पाची स्टेटस आतां कितें आसा. स्पीकर सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या ग्रावंडाची परिस्थिती पळयशीत जाल्यार आमच्या सरकारान 2012 ते 17 ह्या काळान कार्यरत आसलेल्या सरकारान 3 ग्रावंड बांदलेले. नेमली चॅमेरॅन ग्रावंड इन चोडण विलेज पंचायत, देन केलबायवाडा ग्रावंड इन केलबायवाडा मयम एंड हातुर्ली ग्रावंड इन हातुर्ली मयम अशे 3 ग्रावंड डेवलप केल्ले. पण आयज ह्या ग्रावंडाची जर परिस्थिती पळयशीत जाल्यार सामकी बिकट जाल्ली आसा. हेजें कारण कितें की ते ग्रावंड जेन्ना बांदून कंप्लीट जालें सरकारान तेजी मेंटेनन्स करपाक लागून ग्रावंड्समॅन अपॉयंट करूंक ना. तेजी देखरेख करतले जाल्यार थंयसर कोणूच स्टाफ नासता. म्हणून आयज पयल्यान पयलीं ह्या ग्रावंडाचे रिपेर वर्क आहा न्हू ते सगळे करचे अशें हांव माननीय मंत्र्यां कडेन विनंती करतां आनी सभागृहान तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिवचें की ह्या ग्रावंडाचे मेंटेनन्स बेगींतल्या बेगीन करचें म्हणून. स्पीकर सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत ज्यो पंचायती आसा त्या पंचायतीन नेमली नार्वे पंचायत, पिळगांव पंचायत, वन मावळिंग्या कुडचेरे पंचायत, शिरगांव पंचायत आनी कारापूर सरवण पंचायत ह्या पंचायतींनी स्पेशल असो ग्रावंड ना. भुरग्यांनी खूब कश्ट करून अशे लोकांचे जागेन खेळपाचो विचार चालू आसता तेंचो. पण आयज आमकां तांकां एक स्पेशलायज ग्रावंड उपलब्ध करून दिवप ही सरकाराची जबाबदारी आसा. हांवें मान्य मंत्र्यां कडेन हे प्रपोजल घातलेलें आसा आनी तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लें आसा की आमकां ते हेल्प करतले म्हणून. आयच्या घडीक हांव विनंती करतां मान्य मंत्र्यांक की ही जी आमची जी मागणी आसा ग्रावंड उपलब्ध करून दिवपाची ही मागणी त्वरीत मान्य करची. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 43चेर उलयता आसतना हांव मान्य मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां आयज विलेज लायब्ररीचो विशय डिमांडाच्या आपल्या सकाळीं डिस्कस जालो तेन्ना आयज ज्यो विलेज लायब्ररी गांवांत आसा ह्यो गांवांत विलेज लायब्ररी आहा तांकां जे ग्रांट्स दिता ह्यो लायब्ररी चलोवपाक लागून हे कमी पडटा अशें म्हाका हांगा तेंच्या नोटिसाक हाडीन दिसता. तर हांव मान्य मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां
की हे जे ग्रांट्स आहा हे ग्रांट्स तेंच्यांनी वाडोवचे जेणे करून ह्यो लायब्ररी व्यवस्थीत रित्या चलतल्यो आनी हेजो लाभ सगळ्या गांवांतल्या लोकांक मेळटलो अशें तेंच्यांनी विचार करपाक जाय. स्पीकर सर, कला आनी सांस्कृतीक खातें हें आमच्या जिवनांत रंग भरणारें अशें एक खातें आसा. म्हणजे हे जे कलाकार आसा, कलाकार आमच्या जिवनांत रंग भरता, जिवनांत आमच्या उमेद हाडटा, आनंद हाडटा. तर ह्या कलाकारांचो मान दवरपाचें काम कला आनी सांस्कृतीक खातें वेळोवेळी करीत आसता. म्हाका हांगासर मान्य मंत्र्यांक सांगान दिसता, जास्तीत जास्त कला गूण आसलेले कलाकार गांवांतसून निर्माण जाता. म्हाका उदाहरण सांगान दिसता हांगासर सचिन पिळगांवकर हे आमच्या पिळगांव गांवचे आसले. तशेंच वर्षा उसगांवकर ही उसगांवची गांवांतसून येयल्लेली एक कलाकार जेंच्यांनी सबंद भारत देशांत नामना जोडली. अशें नार्वेकार चंद्रा सुद्दां हे फामाद अशे फिल्म प्रोड्युसर जे नार्वे गांवचे आसा. म्हाका हांगासर ह्या कलाकारांची नांवां उल्लेख करता आसतना अत्यंत आनंद जाता, कित्याक हे सगळे कलाकार रुरल एरियांसून निर्माण जाल्ले आसा, जन्मलेले आसा. तर म्हाका ह्या सभाघरांत हांवें सांगान दिसता की जे कलाकार गांवांतसून येतात तेंचे कलाकारांची तोखणाय करता आसतना आमचे जे कला आनी सांस्कृतीक खातें आहा तेंच्यांनी स्पेशली दखल घेवपाक जाय. आयज आमच्या गांवांनी जात्रांक म्हणा, काल्याक म्हणा, अशे वेगवेगळ्या सणांच्या निमित्तान नाटकां, तियात्रां जायत आसता. तर ह्या ज्या कामांक म्हणजे हे नाटक जे समजा करता लोकल कलाकार मेळोन करतात, त्या टायमार अशें आसतालें की सगळे कलाकार मेळोन आपले पयशे काडून नाटकां तयार करताले आनी ती लोकांच्या फुड्यान हाडटाले. पूण आयज एक जर नाटक करतलो जाल्यार ताका 50,000 ते 70,000 खर्च आसा. आनी हो जर खर्च प्रत्येक कलाकार जर फुडें सरून जर करतलो जाल्यार तें कोणाक शक्य जायना. पूण हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करतां की अशे जे कलाकार, अशे ग्रूप जर समजा जर आपले नाट्यकलेचें प्रदर्शन करपाक सोदता जाल्यार तांकां खात्यान दर वेळी तांकां मदत करची आनी आर्थीक सहाय्य दिवचें अशें हांव विनंती करतां. स्पीकर सर, रुरल एंड डेव्हलपमेंट एजन्सी प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन अपलिफ्टमेंट एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑफ द विलेज. आयज जी स्कीम RDN आहा, गोवा ग्राम समृद्धी योजना ही स्कीम जी आसा ती इन्फ्रास्ट्रक्चर फायनान्स आता 100 कोटीचे जे फायनान्स रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी ह्या स्किमी अंडर दिता. 191 पंचायती गोंयांत आसलेल्यो 191 पंचायतींक हे 100 कोटी कमी पडटा. हे वाडोवन दिवचे जेणे करून गांवांतले जे प्रकल्प आसा, वेगवेगळे गांवांतले जे प्रकल्प आसा ते ह्या स्किमी अंडर जावचे. तशेंच महात्मा गांधी नॅशनल रुरल एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी स्कीम जी आमच्या गांवांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या अशिक्षीत लेबरांक 100 दीस 100 डेज गॅरंटेड एम्प्लॉयमेंट दिवपाची जी स्कीम आहा, हे स्किमी अंतर्गत मिनिमम वेजीस हे 315 रुपया आहा. हे 315 रुपया आयज कमी पडटा स्पीकर सर. तेन्ना हांव सरकारा कडेन विनंती करतां, हे जे लोकांचो जो हे वेतन आहा हे वेतन वाडोवन तांकां 100 दिसाचें जे काम आसा हे काम
जास्त प्रमाणात पैसे वाढवून देऊन हे काम करून घेवचे. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 78 टुरिजमाचेर उलयता आसतना नॉर्थ गोव्यातले बिचोले तालुको हो ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणून एक फामाद आसा आनी हितूर आसलेले आमचे मयेचे लेक हे तितून सगळ्यात म्हत्वाचो एक भाग आहा. ह्या भागान गेल्या फावटी म्हणजे 2012 ते 17 ह्या काळान जे सरकार हांगासर कार्यरत आसले त्या गार्डनाचे मेंटेनन्स करपाक, बोटिंगाचे मेंटेनन्स, बोटिंग फॅसिलिटी दिवपाक किंवा कॅन्टीन चलोवपाक लागून, पण हे काम सारकें जालें ना. आयज पळयशीत जाल्यार हांगासर जे कॉटेजीस आसा त्यो डायलेपिडेड कंडिशनान आसा. 14 कॉटेजीस आसा, भितरल्यो 5 किंवा 6 ह्यो चालू आसा आनी बाकीच्यो डायलेपिडेड कंडिशनान आसा. हेजें कारण सोदचें. मान्य मंत्र्याक हांव विनंती करता हितून बारीकायेन लक्ष घालचें, जेणे करून हो जो आमचो रेवेन्यू हो होल्ड जाल्लो आसा, बुडला, तर हो ट्युरिस्ट स्पॉट चालू करपाक लागून मान्य मंत्र्याक हांव विनंती करता की बेगितल्या बेगीन ट्युरिस्ट बसी ज्यो आसा त्यो ह्या रुटान वळोवच्यो. नॉर्थ गोवा ट्युरिस्टाच्यो बसी आहा पळय त्यो आमी जर स्टार्ट केलो रूट, हरवळ्या एक बरो वॉटरफॉल आसा, तेच्या नंतर पांडुरंगाचें देवूळ आसा, तेच्या नंतर दिवचले येयलो काय पांडवा क्लेव्स, पांडवाच्यो गुफा हो बरो एक स्पॉट आसा. मागीर निमुजगो म्हणून एक मॉन्युमेंट आहा आमचे मुस्लीम भावांचे, तो दाखोवन मयम लेकाचेर जेन्ना येता, मयम लेकाचेर बरे भशेन होल्ड करून लंच घेवपाची फॅसिलिटी थंय आसा. तेच्या नंतर आमच्या नार्वेळ गांवांत सप्तकोटेश्वर टेम्पल आसा आनी तेच्या नंतर मागीर सलीम अली बर्ड सँच्युरी इन चोडण अशे हे स्पॉट्स आहा. तेन्ना हांव सरकाराक विनंती करूंक सोदतां, जेन्ना नॉर्थ गोवा टूर तुमी दाखोवपाक सोदतात जाल्यार ह्या रुटान ह्यो बसी वळोवच्यो आनी हो मयेचो जो सगळो भाग आहा हो हे स्पॉट भितर इन्क्लूड करचे. मयम लेकाच्या संदर्भांत म्हाका हांव एक विनंती करता, माननीय मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिवचें की जे डायलेपिडेड कंडिशन ह्या स्पॉटाचेर जाल्लें आसा ते कंडिशन बेगीतल्या बेगीन रिवॅम्प करून हो पयल्यान पयलीं म्हणजे ते कॅन्टीन चालू जावपाक जाय. मागीर हे जे ट्युरिस्ट कॉटेजीस आसल्यो त्यो चालू जावपाक जायो आनी हो पूर्णता डायलेपिडेड कंडिशनान आसलेलो हो ट्युरिस्ट स्पॉट आतां थंयसर ट्युरिस्ट गॅलरी करपाची आहा, केल्लेली आसा. स्पीकर सर, आनीक म्हजो प्रस्ताव आसलो की थंयसर एक सर्पोद्यान म्हणजे स्नेक पार्क करपाचो असो एक न्यू प्रोजेक्ट हांवें सरकारा फुडें घातलेलो आसा. म्हाका गॅरंटी आसा, म्हाका खात्री आसा माननीय मंत्री आमचे हे मागणें आयकतलो. तशेंच ह्या भागांत जितले जे लोकल आर्टिजन आहा तांकां लोकल आर्टिजनांक आपलो करपाक लागून, फॉर एग्जाम्पल जे आर्टिजन मातये पासून जे आर्टिकल तयार करता तांकां थंयसर आपले धंदो करपाक लागून खुबशे जागा दिल्ली आसा. जवळ जवळ 32 गाले थंय केल्ले आहा, पूण हे सुद्दां गाले 32 गाले तशे पडलेले आसा. हेचे बेगीतल्या बेगीन वितरण करचें, लोकांक दिवचें आनी हो ट्युरिस्ट स्पॉट आहा तो बेगीतल्या बेगीन कार्यरत करचो. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Viresh Purkar. तो सरकार म्हणता ओके. Speaker sir, one member from this side, one member from that side. That's why I gave him an opportunity. Okay. sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Sir, demand number 78 हाचेर उलयता आसतना tourism. म्हाका सांगन दिसता की वास्को एक अशें शार आसा जंय सगळें आसा. म्हणजे आज वास्को रेल्वे आसा, वास्को एअरपोर्ट आसा, वास्को पोर्ट आसा, पूण वास्को कांय ना अशी गत आज वास्कोची जाल्या. ऑनरेबल मिनिस्टर, आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आमच्या सांगण्या वयल्यान इन्स्पेक्शनाक गेलो आनी जेन्ना बायणा बिचार ताका आमी व्हेलो, म्हाका दिसता मिनिस्टर हिमसेल्फ सेड दॅट देर इज समथींग व्हेरी पॉझिटीव अबाउट दीस बीच. मिनिस्टराक ती बीच इतली आवडली, म्हणजे आज जी बीच एका टायमार एक ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो आनी जो आमचो आदलो मुखेलमंत्री डिफेन्स मिनिस्टर
मनोहरभाई पर्रीकर हाणें तो स्पॉट म्हणटा तो क्लियर केलो आनी फूल मुरगांवकारांक एक गिफ्ट दिलें आनी तें गिफ्ट खंय तरी आज डेवलप करपाची गरज आसा कित्याक आज वास्को टुरिजम क्षेत्रांत कांयच ना ट्युरिस्ट येवपा सारकें कांय ना वास्को एक आमचें डेड एंड जाता आनी ताच्या खातीर खंयच कोण थंय येवपाक पळयना आज देवादयन ही बीच आज बरी आसा आनी ऑनरेबल मिनिस्टर वील एग्री की तो स्ट्रेच येदो व्हडलो आसा की थंय भरपूर कितें करपाक स्कोप आसा आनी आमकां तेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान एक एश्युरन्सूय दिलें की गव्हर्मेंट दोन म्हणजे एक सावथ गोवा आनी एक नॉर्थ गोवा एक मॉडेल बिचीस म्हणून करपाक सोदता आनी बायणाचो बीच आमी तातूंत घेवया हें तांणी आमकां सांगलें आनी सपोज बसना जाल्यार हो तिसरो बीच आमी एड करया हेंय तांणी आमकां सांगलें म्हाका मिनिस्टरान आज मुद्दम ऑन द हावस एश्युरन्स करचें की हो बायणा बीच तुमी तो मॉडेल बीच म्हणून घेता म्हणून कित्याक सर आज वास्को नाल्यार मुरगांव तालुकाक टुरिजमाची खूब एक्टिविटीची गरज आसा कित्याक आज वास्को म्हणजे एवरीथींग इज देर आज सगळे वास्कोसून वता पूण आमकां वास्को इकॉनॉमी इज व्हेरी म्हणजे सामकी खालावल्या खंयचेच कडेन कांय येणावळ ना बिझनेस ठप्प जाला सो खंय तरी बिझनेस एक्टिविटी स्टार्ट जावप ही गरजेची आसा आनी म्हाका खात्री आसा की आमचे मिनिस्टरान ते पळोवन गेला आनी समथींग ही वील डेफिनेटली डू फॉर मुरगांव तालुका आज खंय तरी तो बीच प्रमोट करपा खातीर आमी सदांच पळयता सर की एक तर कोलवा नाजाल्यार मिरामार नाजाल्यार कांडोली हेवटेनूच बिचीस प्रमोट जाता आमचो वास्को थंयच उरला कोण ताजेर लक्षच दिना आनी वेन इट इज व्हेरी गूड आज बरो बीच म्हणजे जेन्ना मिनिस्टरूच सांगता की दीस इज अ व्हेरी गूड बीच देन रियली समथींग शूड बी नायस अबाउट दॅट बीच आनी आज थंय येदो व्हडलो बरो ब्रीज आयला आनी इफ यू सी द होल एटमॉस्फियर म्हणजे खूब बरें दिसता थंय ब्रिजार वतकूच त्या खातीर खंय तरी थोडी फेस्टिवल्स जी तुमी टुरिजम डिपार्टमेंट करता ती वास्कोनूय हाडची थोडी कायट फेस्टिवल करूंक शकता नाल्यार वायन फेस्टिवल फूड फेस्टिवल ही सगळीं फेस्टिवलां पणजेच जाता आय एम नॉट अगेन्स्ट पणजे कांय जावचें न्ही म्हणून पूण थोडे सरकारान वास्कोचेरूय लक्ष दिवन थोडे वास्कोनूय ही फेस्टिवलां करची अशी म्हाका दिसता आनी एक बरी गजाल आमी आयकिल्ली आनी वास्को खातीर ती बरी म्हणजे मुरगांव तालुका खातीर की एक केबल स्ट्रेट ब्रीज हो आतां सरकारान करपाचो येवजिला आनी हो सपोज म्हणजे दोनापावल टू सडा केबल स्ट्रेट म्हणजे 3 थंय मदीं खांबे येतले आनी ताजेर एक रोपवे म्हणजे ट्युरिस्ट जो दोनापावला बसलो तो डायरेक्ट दर्यांतसून सारको बरो एन्जॉय करीत वास्को हांगा सड्यार पावतलो आनी पडतो बॅक ही संकल्पना म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरूच येवजोवपाक शकता आनी ताच्या खातीर ताचें हांव कौतूक करता पूण ही बेगींतल्या बेगीन येवची ही नाजाल्यार आनी एकदां दोनापावला सी लिंक म्हणून जावपाचो आशिल्लो तो आमी केन्ना पळोवंकूच ना तशें जावचें न्ही आनी पूण खात्री आसा की मिनिस्टर हें करतलो सर बायणा बिचाचें उलयता आसतना आमी खारेपाड्याचो एक बीच आशिल्लो जंय खारें पाणी आशिल्लें आनी आमचे सगळे मुरगांवचे लोक थंय वचून न्हाताले कितें दुयेंसां आसाल ती दूर करपाचो तांचो एक हें आशिल्लो तो खंय खारेपाडा बीच आज खंय तरी आज टोटली निग्लेक्टेड आसा आज खंयच ताजेर हें ना सो मिनिस्टरान ताजेर एक नजर घालून म्हणजे ताजेर थोड्यो तरी एक्टिविटीज ना जाल्यार एटलिस्ट क्लिनींग तरी करपाची एक येवजण थंय करची अशें म्हाका दिसता आनी एक सगळ्यांत म्हत्वाचें सर सांगात म्हाका तुमकां दिसता की आज आमच्या वास्कोन जेन्ना शारान भितर सरतात तेन्ना आमचें एक मायमोळें तळें म्हणून आसा खरें तें तळें न्ही थंय शेत रोवताले बरें पूण काळांतरार शेती बंद जातकूच ताजें तळ्यांतर रुपांतर जालें आनी थंय तरी एक व्हडलो एरिया आसा मिनिस्टरान तो पसून पयला आनी तो सपोज आमी डेवलप करत थ्रू टुरिजम जाल्यार म्हाका दिसता तो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता खंय तरी गोंयांक इंटरनॅशनल मॅपार पसून घालतलो कित्याक ह्या सगळ्या तळ्याक एक सुंदरशें अशें आयलंड आसा म्हणजे गोंयान अशें खंयच ना की एक तळ्या भितर एक आयलंड आसा आनी तें वेवस्थीत डेवलप केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयची टुरिजमा खातीर हो एक बरो स्पॉट जातलो मुरगांवकारा खातीर तर बरो जातलोच म्हाका दिसता की आज मंत्र्यान हाजेरूय लक्ष घालचें मंत्र्याच्या आदेशा वयल्यान बसून ताणें आमकां गायडन्स केलें आनी तो प्रोजेक्ट डिसील्ड करपाचो आमी टुरिजम WRD कडल्यान प्रपोजल घाला नेक्स्ट वीक WRD मिनिस्टर आमचे बरोबर इन्स्पेक्शनाक येतलो आनी थंय आमी डिसिल्डिंग करपाचें पळयतलो मंत्र्यान ताजेरूय लक्ष घालचें सासमोळे नदी आनी एक नदी आसा जी अमृत सरोवर अंडर मंत्र्यान सांगलें की आमी घेवपा आसा म्हणून ती ताणें घेतली आनी टुरिजम डिपार्टमेंटान ताणें ब्युटिफाय करचें म्हणजे तळें हें करपाचें WRDन केलें तरी मिनिस्ट्रीन तें हें करचें अश्यो गोश्टी सर आज वास्को
आमकां गरज आसा टुरिजम क्षेत्रांत आनी त्यो केल्यो जाल्यार खंय तरी आमच्या मुरगांव तालुकाक हांव वास्को पुरतेच उलयना हे सगळे ज्यो गोश्टी आसा ह्यो सगळ्यो मुरगांव तालुकान पडटा सो हे केल्यो जाल्यार फूल मुरगांव तालुकाक हाचे बेनिफीट जातले अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर डिमांड नंबर 42 उलयता आसतना ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराचे हांव तोखणाय करता कित्याक आमी सांगतकूच ऑनरेबल मिनिस्टर रोखडोच आमच्या इन्स्पेक्शनाक आयलो तांणी बुटायबाट ग्रावंड्साची अवस्था पळयली तांणी बाकीचे तिलक मैदानाची अवस्था पळयली खूब वायट आसा अजून तितली सुदारणा जावना पूण हांव तांकांय ब्लेम करना कित्याक इतलें फास्ट जालें की ते करता म्हणसर रोखडीच असेंब्ली जाली आनी ते खंय तरी व्यस्त उरले अशें म्हाका दिसता पुणून स्पीकर सर मिनिस्टरा कडेन मागता की मुद्दम बुटेबाट ग्रावंड अजून लिकेज जायत आसा आनी तिलक मैदानाच्यो जीम आसा तोय बी तसोच अवस्थेन आसा सो तो ताजेर मातशें मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें सर म्हाका आनी एक सांगन दिसता की आज MPTचो जो ग्रावंड आसा हो विशय प्रत्येक टायमाक कोण नाल्यार कोण वयर काडटा पूण ताजेर कांयच सोल्युशन येना हो ग्रावंड खरो गव्हर्मेंटाचो ग्रावंड MPTक दिल्लो मेनटेन करपा खातीर ग्रावंड करपा खातीर आनी आमच्या भुरग्यांक थंय खेळूंक दिवपा खातीर पूण आज MPTचो वेगळोच विचार चालू आसा MPT सगळेच आपले जागे म्हणटा आनी ताज्या अंतर्गत तो तांणी आज CISFाक खंय तरी रावपाचो क्वॉर्टर्स केल्या आनी तो ग्रावंड खंय तरी आज वेगन बिगन दवरून थंय ते ग्रावंडाची वाट लागल्या सर आज आमी म्हणटात की भुरगीं आमची फ्युचर म्हणून आज आमच्या भुरग्यांचेर तुमी लक्ष एक घालें सपोज जाल्यार आमची भुरगीं भायल्यान स्ट्रॉंग जितली आसली तितली भितरल्यान सगळीं खोकली आसा हें तुमकां लक्षांत येतलें की थोडेदां आमी जेन्ना चीफ गेस्ट म्हणून खंयच्याय ध्वजारोहणाक वता 15 ऑगस्टाक वता 26 जानेवारीक वता तेन्ना आमकां दिसता की भुरगीं उबी आसतना 2-2 मिनटांनी पडटात म्हणजे गोळ्योन म्हणजे तांची इम्यून सिस्टम आसा पळय ती आज सामकी वीक आसा भायल्यान ती बरी उलयता ती पिझ्झा खाता हें खाता पूण भितरल्यान सगळी खोकली आसा आनी ती कित्याक खोकली आसा सर स्पीकर सर म्हाका याद जाता जेन्ना आमी भुरगे आशिल्ले तेन्ना एका स्कूल सुट्टकूच आमी केन्ना काय ते आमचे बिस्तर ते उडोवन म्हाका दिसता आमी ग्रावंडार धांवपाक पयलीं वताले आनी आमी खंयचो ग्रावंड तेन्ना तिलक मैदान आशिल्लो आनी तेन्नाय बी तिलक मैदानाचेर सगळ्यो स्पोर्ट्स एक्टिविटी जाताल्यो इंटरनॅशनल मॅची जाताल्यो पूण तरी पूण हें जायनाशिल्लें म्हणजे तेन्ना ओपन आशिल्लो पूण आयचे भुरगीं म्हणटा ती स्पोर्ट्स कितें ही विसरल्या आज भुरग्यांक स्पोर्ट्स म्हणटा ती खबर ना आनी आमी प्रत्येक टायम फक्त भाशणांनी उलयता की भुरगीं आमची फ्युचर भुरगीं आमची हें भुरगीं तें पूण आमी भुरग्यांकूच सपोज स्ट्रॉंग करना आतां जाल्यार म्हाका दिसता ही भाशणां आमची उलोवन व्यर्थ आसा आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन मागता हो MPTचो ग्रावंड तांच्यो थोड्यो गोश्टी म्हाका मान्य आसा की जेन्ना सरकार ग्रावंड करता तेन्ना एक इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो ग्रावंड करता आनी तो इंटरनॅशनल मॅचिजा खातीरूच करता पूण स्पीकर सर सपोज आमच्या भुरग्यांक आमी सपोज प्रमोट करना आमच्या भुरग्यांक त्या ग्रावंडार खेळपाक दिना जाल्यार भुरग्यांनी वचप खंय हें सरकारानूच सांगचें आज आमी म्हणटात तांकां ते मोबायल घेवन बसता डेली मोबायलाचेर आसता हें सर मोबायलाचेर आसपाना जाल्यार करपाचें कितें भुरग्यांनी आज भुरग्यांक सपोज ते मोबायल नाका जाल्यार तुमी तांकां ग्रावंड दिवपाक जाय तुमी तांकां खेळपाक प्रोत्साहन दिवपाक जाय तुमी प्रमोट करपाक जाय आनी खंयच सपोज जायना जाल्यार भुरगीं आमची अशीच मोबायलाचेर आसतली मोबायलाचे वायट गूण म्हणजे इफेक्ट कितें आसा ते आमी सगळे जाणा पूण आज सरकाराक हांव मुद्दम सांगूं येता आज ही एक म्हणजे एक शिटकावणी कशी आज ते मोबायलाचो पिशें इतलें लागलां म्हणजे इट हॅज बिकम लायक एन एडिक्शन म्हणजे ड्रग एडिक्ट कसो आसता आज स्पीकर सर आज मोबायल ना जाल्यार आमी सगळे पिशे जाता आमी जाता ते जाता धाकटी भुरगीं पसून पिशे जाता सो खंय तरी तांकां सपोज तांचो फुडार पळयतले जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान हाजेर येवजण काडपाक जाय हे ग्रावंड्स आसा ते आमच्या भुरग्यां खातीर ओपन करपाक जाय सपोज सगळे ओपन करपाक जायना एक 4-5 स्कुलां खातीर एक ग्रावंड ओपन करप हो गरजेचो आसा सर म्हाका दिसता की MPTचो जो ग्रावंड आसा तो ताब्यान घेवपाक मंत्र्यान स्पेशल एफर्ट्स घालपाक जाय आनी खंय तरी हो घालो जाल्यार तुमी तिलक मैदान दवरा तुमच्या खातीर MPT ग्रावंड ओपन करा आनी आमच्या भुरग्यांक खेळपाक दिया आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या भुरग्यांक आज खेळपाक ग्रावंड ना आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन आवर्जून म्हजी विनंती की प्लीज सर तुमी मुद्दम ह्या हातून लक्ष घालतले अशें म्हाका खात्री आसा आज 8.5 स्विमींग पूल आसा पूण तो स्विमींग पूल ओपन आसा अशें पयर मंत्र्यान सांगलें पूण आतां खुबशे लोक आमचे कडेन पेरंट्स येता वास्कोचे
की आमी थंय घालतले जाल्यार कितें प्रक्रिया आसा, ताजी मेंबरशीप फी कितें कितें हें सगळें विचारता. सो मंत्र्यान ताजेर एक अवेरनेस करचें, सगळ्या आमदाराक त्या मुरगांव तालुक्यांतले घेवन, कित्याक आज तो एक सुंदर सर इंटरनॅशनल स्टँडर्ड आज स्विमींग पूल ह्या सरकारान बांदला आनी ताज्या खातीर हांव सरकाराचें कौतुक करतां. पूण तो सर यूज जावपा जाय, तो यूज जायना जाल्यार तो परतो वेस्ट जातलो. आनी म्हणजे इतलो बरो बांदून खंयचीय गोश्ट वेस्ट जावप म्हाका दिसता हें सारकें न्ही. त्या खातीर मंत्र्यान ताजेरूय लक्ष घालचें. स्पोर्ट्साचेर हांव थांबयता आसतना सर तानिया कडेन म्हणजे तानिया हॉटेल म्हणून आमचें वास्को आसा, थंय आमी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणजे मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमी प्रपोज केला. सो मंत्र्यान मुद्दम करचें, कित्याक आज भुरग्यांक आमी सपोज खेळयतले परते तांकां ग्रावंडार हाडटले, तो मोबायलाचो इफेक्ट कमी करतले जाल्यार भुरग्यांनी खंय तरी ग्रावंडार येवपा जाय. आनी जसो आज चिखले एक ग्रावंड आसा, म्हणजे जंय स्क्वॉश आसा, थंय क्रिकेट खेळपाक मेळटा, थंय वॉलीबॉल खेळपाक मेळटा, थंय टेबल टेनीस खेळपाक मेळटा, थंय बॅडमिंटन खेळपाक मेळटा, म्हणजे एक मिनी कॉम्प्लेक्स असो आसा थंय. त्याच धर्तीचेर आमी वास्को हो प्रपोज केला. सो मंत्र्यान आमी मुख्यमंत्र्याकूय सांगतले ताका बजेटरी एलोकेशन दिवचें, पूण मंत्र्यान मुद्दम एक कन्सल्टंट अपॉयंट करून ताची प्रक्रिया तरी सुरवात करची. सर काबाड करचे पयलीं स्पोर्ट्साचेर म्हाका सांगन दिसता की आज आमचो एक भुरगो यश फडटे म्हणून आसा. सर आज 2 वर्सां पयलीं वर्ल्ड नंबर 2 आशिल्लो तो स्क्वॅशान, वर्ल्ड नंबर 2. म्हणजे तुमी येवजूंक शकता. आमचे कडेन आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान एकदां म्हणिल्लें, आय थिंक आवर फोकस शूड बी ऑन इंडिविज्युअल स्पोर्ट्स. वी कॅन डू ऑल वेल अँड प्रोड्यूस रिडल्स. इट इज ऑलवेज इजी टू सक्सीड इन टीम स्पोर्ट. आवर अटेम्प्ट इज टू डिस्कवर अ फ्यू डायमंड्स अँड पॉलिश देम. गव्हर्मेंट शूड ट्राय अँड ब्रिंग बॅक यंग टॅलंट वीच हॅज शायन ऑन द इंटरनॅशनल स्टेज. सर हे तुमीच म्हणिल्लें आसा आनी आज खंय तरी यश फडटे आमचो इतलो बरो खेळपी आसा, आज तो खंय तरी म्हाका दिसता भायल्याच देशान आसा, ताका भायल्या देशान स्कॉलरशीप दिल्या. म्हाका दिसता गोंय सरकार खंय तरी मातसो कमी पडटा. सो ताज्या खातीर म्हणजे हो भुरगो आनी हेंच न्ही जाल्यार आज तो 6 वर्सां जालीं भारत देशाक रिप्रेझेंट करता. कितलीशीच टायटल, इंडियन ज्युनियर ओपन 4 टायम जिखला, US ओपन ज्युनियर टायटल 17 जिखला, जर्मन ओपन टायटल जिखला, हाँगकाँग ओपन टायटल जिखला. अशा हिऱ्याक सर आमी पयस वचूंक दिवपा जायना. आज ताणें पळय जी मेहनत केल्या आनी जे ताज्या बापायन आज दिलीप फडटे ताजो बापूय आनी ताज्या बापायन आज सगळो आपलो पयसो घालून आज ताका वयर काडला. म्हाका दिसता खंय सर असल्या डायमंड्सांक तुमी जशें म्हणटात तांकां पॉलिश करपाची गरज आसा, तांकां आमची सपोर्टाची गरज आसा आनी तो सपोर्ट तुमचे कडल्यान मेळटलो हाजी म्हाका खात्री आसा. सर आर्ट एंड कल्चर एकूच उरलां तें उलयतना काबार करता. सर आमचे रवींद्र भवन, एक सुंदर रवींद्र भवन तुमी आमकां वास्कोन दिलां आनी तें रवींद्र भवन आज खंय तरी ताजी AC चालू ना. AC चालू नाशिल्ल्यान आमकां थंय तियात्र ड्रामा कांयच घेवपाक मेळना, एकूच हॉल आमकां वास्को. सो ताजेर आज तें एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलाक पावलां. सो मंत्र्यान तें हें करून इमिडिएटली करचें, कित्याक आमकां कांय रेवेन्यू मेळना आनी ताजे मेंटेनन्साचेरूय आमकां त्रास जाता. सर थंय एक बाल भवन हाडचें. खरें बाल भवन गव्हर्मेंट स्कुलान आशिल्लें वास्को, थंय सगळे तरेचे म्हणजे क्लासीस जाताले, डान्स, तबला, म्युजीक, हार्मोनियम, आर्ट, क्राफ्ट, गिटार, हें खंय तरी व्हरून मुरगांव तालुकान एका एंडाक दवरलां. सो वास्कोच्या भुरग्यांक सड्यार वचप हें खूब त्रासाचें पडटा आनी त्या खातीर ते खंय तरी तांकां रवींद्र भवनान एक जागो दिवन ते थंय हाडचें अशें मागता. सर आज आमचो शिगमो आनी कार्नवाल हे जातात आनी आमी पळयता की त्या फेस्टिवलांनी आमी लाखो रुपया खर्च करता. आज शिगम्यांक तुमी पळयशीत सपोज आमची मायथॉलॉजी डेपिक्ट करपी फ्लोट्स आमी पळयतात, म्हणजे ते एका फ्लोटाचेर कितलेशेच लाख खर्च जाता आनी तो जसो शिगमो काबार जालो तशेंच कार्निवालाचे ते फ्लोट काबार जालो की ते खंय तरी एक कोंच्यान वचून पडटा. सपोज सरकारान तांकां खंय तरी फायनान्शियल एसिस्टन्स दिले आनी तेच फ्लोट जातकूच खंय तरी एका जाग्यार नाल्यार ग्रावंडार दवरले, ताजें दर्शन घेवपाक एक कितें तरी वेवस्था केली जाल्यार म्हाका दिसता ती बरी जातली. आनी त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागतां आनी एकूच स्कीम जी पयलीं आशिल्ली ती भजनी कलाकारांक नाल्यार भजन ग्रुप्स आसताले, सेल्फ हेल्प ग्रुप, तांकां इन्स्ट्रुमेंट तुमी दिताले. आज सर खुबशीं बायलांय आमची फुडें सरल्या, भजन बरी म्हणटात, अभंग बरें म्हणटात, तांकां खंय तरी ह्यो सगळ्यो साधन सुविधा दिवप हें सरकाराची हें आसा, दायित्व आसा.
आनी ते आमी दिवपा जाय. सपोज आमी म्हणटा की आमी आमचे दायज राखतले, आमचे कल्चर राखतले, जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांचे पर्यंत पावप म्हाका दिसता खूब गरजेच्यो आसा आनी त्यो आमचो ऑनरेबल मंत्री लक्ष घालतलो अशें म्हाका दिसता आनी त्या हातूनच हांव म्हज्यो मागण्यो हे करता. देव बरें करूं. श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose demands. Demand number 42. Sports. सामको गरजेचो विशय आसा. आयज सभासदान चडशे जाणांनी सांगलेले आसा. स्पोर्ट्स जे स्टेडियम आमचे बांदलेले आसा आनी इंडोर स्टेडियम स्पेशली श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम. आयज आमी पळयता आसतले त्या स्टेडियमाचेर कितलेशे इव्हेंट्स जाता. तो बांदलेलो खरें म्हटल्यार स्पोर्ट्साक लागून. आनी म्हाका जसो डेटा मेळ्ळा तितून 2014 ते 2020 स्पोर्ट्स इव्हेंट्स जाल्ले आसा. 2014 to 2020 117 नॉन स्पोर्ट्स इव्हेंट जाल्ले आसा. आनी तश्योच चार वेडिंग जाल्ल्यो आसा. 4 लग्नां, एक एक्स MLAची चेड्याचें लग्न जाल्लें आसा. म्हटल्यार आयज जो स्पोर्ट्साक लागून आमी डेव्हलप करता, जे स्ट्रक्चर आमी स्पोर्ट्साक लागून डेव्हलप करता ते खंय ना खंय आयज हे नॉन स्पोर्टिंग इव्हेंट जे आसा तांकां यूज जाता आनी हे मॅक्सिमम तांकां यूज जाता. सो आमकां समज स्पोर्ट्साक प्राधान्य दिवपाक जाय नाल्यार ह्या हेजेर लक्ष घालचें पडटलें आनी जाता इतले आमचे जे स्पोर्ट्साचे इव्हेंट्स आसा तेच इव्हेंट्स करपाक दिवपाचे. तशेंच पेडेम मल्टीपर्पज इंडोर स्टेडियम आसा थंय सेम जाल्लें आसा. स्पोर्ट्साचे 12 इव्हेंट जाल्ले आनी नॉन स्पोर्ट आसा ते 16 इव्हेंट जाल्ले. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन जे सेल्स लागता जावं आनी कितें जाता इव्हेंट्स चालूच आसता. म्हटल्यार जो स्ट्रक्चर बांदला तो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत बांदला. ताका जाता तितलो स्पोर्ट्साक लागून प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक थंय खेळपाक दिवपाक जाय. जावं ट्रेनींग प्रोग्राम्स आसता, एथलेटीक ट्रेनिंग्स आसता, हेका प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आतां जेन्ना आमी पळयता आयज हो इतलो फंड युटिलायज जाला, मात फंड युटिलायज जावन बसून आमच्या भुरग्यांक थंय चान्स पडना. आमी फुडें जेन्ना वयता तेन्ना जे कोचीस आसा आमचे, आयज कोचीस आसा तांकां एकावंटेबिलिटी ना, ते एकावंटेबल तांकां धरिना. आयज कोचिंग दिवपाक लागून कितलेशे जाण कोचाक आमी पेमेंट करता, खंय ना खंय तांकां फॅसिलिटीज मेळटा, पण तांकां एकावंटेबिलिटी धरपाची गरज आसा. आनी जेन्ना आमी पळयता गोंयचो जो रँक आसा, आतां रिसंट जो गोंयचो खेलो इंडियाचो रँक आसा स्पोर्ट्साच्या बाबतींत तो 25 नंबराचेर पावल्लो आसा आनी फक्त 3 मेडलां गावल्लीं आसा. म्हटल्यार ही खरेंच एक लजेची गजाल आसा. कारण एक गोंय म्हणटा एक स्पोर्ट्साचें क्षेत्र आसलें आनी आयज खंय ना खंय ते सकयल देंवत आसा. आयज आमचे जे स्पोर्ट्स जे कोच आसा तांकां बरे पद्दतीन कोच ट्रेनींग दिवपाक जाय, जावं कोर्सीस घेवपाक जाय. आयज ते कोर्स घेयना. आयज ओल्ड टॅक्निक्स आसा त्योच यूज जाता. खरें म्हटल्यार ते अपग्रेड करपाक जाय आनी तो रिजल्ट आयज दिसता. हो रिजल्ट खंय ना खंय चेंज करपाक जाय. फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स गोंयांत एकूय हाय परफॉर्मन्स सेंटर ना. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की गोंयांत एटलिस्ट 2 तरी हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स ओपन करची आनी ही सेंटर्स एक नॉर्थान आनी एक सावथान जावचे म्हणून मागता. कारण जेन्ना आमी स्पोर्ट्सा बाबतींत वयता तेन्ना मॉडर्न टॅक्निक्स यूज जावपाक जाय, फिजिकल ट्रेनींग जावपाक जाय. ती आयज दिसना. खरें म्हटल्यार स्पोर्ट्स फाटीत उरलेलो आसा. जेन्ना हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स म्हणटा आमी तितून इंटिग्रेटेड स्पोर्ट्स सायन्स डिपार्टमेंट आसपाक जाय. एक इंटिग्रेटेड डिपार्टमेंट आसपाक जाय जितून सायन्स टॅक्नॉलॉजी जी आसा सायन्साची ती यूज जाता. आयज हें खंय ना खंय मॉडर्नायज वेन आमी पद्दतीन करपाक जाय. आनी आमकां स्पेशली स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक आतां सद्याक स्पोर्ट्स सायकोलॉजिस्ट जाय, स्पोर्ट्स फिजिओथेरपिस्ट जाय, स्पोर्ट्स डेटा एनालिसीस जाय आनी खूब जाण जाय जे आयज सरकारान घेवपाक जाय. कारण जेन्ना आमी स्पोर्ट्स डेव्हलप करता खंय ना खंय आमकां फुडल्या दिशेन पळोवपाक जाय, नाल्यार आमी थंयच उरतले, फाटीत उरतले, 25 नंबराचेरूच उरतले. आमी जेन्ना पळयता नॅशनल गेम्स, आयज खूब व्हडलो विशय आसा हो नॅशनल गेमाचो. 2018 एक एग्रीमेंट सायन केल्लो गोवा गव्हर्मेंटान आनी आजून पर्यंत नॅशनल गेम जाल्ली ना. 2011 करता म्हूण सांगलेलो पण आजून पर्यंत जाल्ली ना. मिनिस्टरानूय दिलें की आमी आजून पर्यंत इक्विप्ड ना म्हणून, आजून पर्यंत आमी रेडी ना म्हणून हे स्पोर्ट्स जो नॅशनल गेम आसा ती करपाक लागून. पण जेन्ना सरकारान इतलो फंड दिल्लो 450 करोड येयलो, आयज ते पयशे खंय गेले?
हे पयशे खंय गेले ते कळोवपाक जाय आनी हेजेर थरर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय. एक्स मिनिस्टर जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा तेजेर थरर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय, कारण हो नॅशनल गेम्साक लागून आनी गोंयचो खंय ना खंय प्रोत्साहन वाडोवपाक लागून हे इव्हेंट आहलो. मात आजून पर्यंत तो इव्हेंट जाल्लो ना. 2022 जाली आनी आयज तो इव्हेंट खंय ना खंय गुजरातान गेल्लो आसा. म्हटल्यार हे जे कामां जावपाक जाय ती खंय ना खंय पेंडींग उरल्या आनी हेका कोण जबाबदार आसा, हो जबाबदार कोण तो डिमांड करता आमी की तेका धरचो म्हणून आनी इन्क्वायरी बसोवपाची म्हणून सरकारान. आयज शो मास्ट गो ऑन गो ऑन गो ऑन म्हणून आयज शो ऑफ केल्लो आसा आमचो आनी नॅशनल गेम खंय ना खंय फाटीं सरल्या. आयज आमकां जाय आमच्या भुरग्यांक खंय ना खंय फुडाकार दिवचो आनी नॅशनल गेम समज प्रमोट जाल्ले आमचे भुरगे खंय ना खंय प्रमोट जातले, आयज ते प्रमोट जायना. आमी एक मिनट. Under Rule 16 of Rules and Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. Motion is that duration of the sitting of the House be extended by 3 hours. Those who favor ayes. Aye. Ayes have it. Ayes have it. The duration of the House is extended by 3 hours. GFDC हो GFDC एक बरो स्पोर्ट्स जो आमचो फुटबॉल डेव्हलप करपाक लागून ऑर्गनायझेशन सेटअप केल्ली. मात तेका आयज जो फंड एलोकेट आसा तो फक्त 5 करोडाचो आसा आनी तेंची 38 सेंटर्स आसा. रेजिडेन्शियल एकेडमी आसा, कोचीज आसा, तांकां फॅसिलिटीज दिवपाक जाय. आयज समज 5 करोडान जेन्ना आमी म्हणटा आमी स्पोर्ट्साक खंय ना खंय प्रोत्साहन दिवपाक जाय, आमी फुडें व्हरपाक जाय, स्पोर्ट्स स्टार करपाक जाय आमकां, नाल्यार 5 करोडान खंयच आमचे भुरगे फुडें पावचे ना. हांव मुद्दमून सांगूंक सोदता गोंयचे जे GFDCच्या अंडर एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान इंट्रोड्यूस केल्ले आनी GFDCच्या अंडर खुबशे आमचे भुरगे ट्रेन जाले, कितलेशे भुरगे कितलेशे क्लबांक खेळटा आनी 5 भुरगे नॅशनल लेवलाचेर सिलेक्ट जाले, इंडियेक खेळपाक लागले, जे GFDCन ट्रेन जाले. सो असले इन्स्टिट्यूटांक आनीक प्रोत्साहन दिवपाक जाय, आनीक फंड एलोकेट करपाक जाय आनी आमी खंय ना खंय तांकां फुडें भुरग्यांक फुडें व्हरपाक शकतले. आनी स्पेशली GFDC हो एक हें आसा प्लॅटफॉर्म आसलो थंय जो फिजिकल ट्रेनर आसा तो घातलेलो आनी फुडें आमकां तांकां प्रोत्साहन दिता जाल्यार फुडें हेजेरूच उलोवचें पडटलें आनी ह्याच लायनीन वयचो पडटलें. जेन्ना आमी पळयता लॅक ऑफ फंड्स, आयज स्पोर्ट्साक लागून खूब कमी फंड एलोकेट आसा आनी हें दिसता कारण जे कोचीज आयज खुबशे जाण कोचीज कंप्लेन करता की तांकां टायम टू टायम पेमेंट येना, GFDCकूय टायम टू टायम पेमेंट येना, जेवणाक जावं कितें फॅसिलिटीज आसता त्यो सारक्यो मेळना. सो जो फंड आसा तो चड एलोकेट करचो अशी मागता, कारण स्पोर्ट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा कित्याक आमी फिजिकली ट्रेन आनी फीट जावपाक जाय, आमचे भुरगेय फीट जावपाक जाय. जशें दाजी बाबान सांगलां की आयज भुरगे खंय ना खंय मोबायलान उरता, जावं तांकां फंड एलोकेट करता तेन्नाच खंय ना खंय आमी फुडाकार घेवपाक पावतले. फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना ट्रायबल एरिया सब प्लॅन आमची एक एरिया आसा, कुरका विलेज आसा, आयज थंय ग्रावंड आजून पर्यंत ना, कितलीं वर्सां जालीं, एक व्हडली विलेज पंचायत आसा आनी थंय एक जागो आसा जेल्स एंड प्रिझना अंडर. हांव मागता स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन की तेंच्यांनी तो जागो घेवचो आनी थंय एक प्ले ग्रावंड घालचो, कारण आमकां थंय खुबशी गरज आसा आनी खुबशे भुरगे आसा जे भुरगे बरे पार्टिसिपेट करता, तांकां खेळपाक जाय, मात आयज एकूय ग्रावंड ना. सो मागता की थंय एक ग्रावंड जावचो आनी तसोच आमचो एक गोवा वेल्या ग्रावंड चालू आसा, तो ग्रावंड जाता तितले बेगीन कंप्लीट जावचो ही मागणी करता. डिमांड नंबर 78 टुरिजम. आमी पळयता आसतले गोंय एक टुरिजमाचें राज्य आसा आनी कितलेशे ट्युरिस्ट गोंयांत येता, मात आयज खंय ना खंय आयज दिशाभूल जाल्लें आसा आनी गोंय एक नोंद जाल्लें आसा सॅक्स आनी ड्रग्साक लागून. आयज कितलेशे जाण पिक्चरांनी तेजेर दाखयता की गोवा सॅक्स आनी ड्रग्स आसा, आल्कोहॉल आसा. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी आमची संस्कृती वाचोवपाक जाय, संस्कृती फुडें व्हरपाक जाय, आमची संस्कृती कितें ती आमकां दाखोवपाक जाय. जेन्ना आमी ह्या दिशेन वयतले तेन्नाच खंय ना खंय गोंयचें बरें जातलें. आमी जेन्ना एअरपोर्टाच्यान देंवता, कोणूय ट्युरिस्ट एअरपोर्टाच्यान देंवता, आयज थंय कसिनो प्रमोट जाता. हो खूब लजेची गजाल आसा गोंयकारांक लागून, कारण आमचे गोंयचे थंय डिफरंट लोकेशन्स आसपाक जाय आसली, डिफरंट प्लेसीस आसपाक जाय आसली, त्यो प्रमोट जावपाक जाय आसल्यो. मात आयज खंय ना खंय कसिनोज प्रमोट जाता. जेन्ना ट्युरिस्ट येता डायरेक्ट कसिनोज पळयता. सो हें जें आमचें ट्युरिजम आसा तें दुसऱ्या दिशेन वळचें पडटलें, तेन्नाच आमचो रेवन्यू जनरेट जातलो. हिटलँड टुरिजम, हिंटरलँड टुरिजम हें प्रमोट जावपाक जाय. तशें मेडिकल टुरिजम आसा तेंवूय प्रमोट जावपाक जाय. आमचे कितलेशे फोक डान्स आसा ते दाखोवपाक जाय. आयज मागता सरकारा कडेन की दोन इन्स्टिट्यूट जावचे, जावं एक स्टेडियम टायप जावचो जितून आमचे
फोक डान्स आसा, कला आसा, आर्टिस्ट आसा, आमचे मांड्स आसा, हे खंय ना खंय थंय प्रमोट जावंक जाय आनी तांकां पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय. आमचे कुझीन आसा तेवूय पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय. ते दोनूय जोड पावलान जे आमचे ट्युरिझम डिपार्टमेंट आनी आर्ट एंड कल्चर हेंच्यांनी जोड पावलान दोन अशे स्पेशल घालचे जितून एंट्री फीज आसतली आनी एंट्री फीज घेवन ट्युरिस्ट येवन पळोवपाक मेळटले. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज बीच लायनीचेर कितलेशे स्पाज चालू आसा, मसाज सेंटर चालू आसा. सो हें खंय ना खंय बंद उडोवपाक जाय, कारण आयज इनलिगली चालू आसा आनी हें चालू बंद केल्लें आसा थोडी, बट आनी खुबशीं चालू आसा तेंवूय बंद करपाक जाय. जेन्ना आमी पळयता कितलेशे आयज इंडिविज्युअल होम्स चालू जाल्ले आसा स्टेयाक लागून. आमी जेन्ना पळयल्लो 11,000 जो मिनिस्टरानूच एक हें दिल्लो स्टेटमेंट दिल्लो की 11,000 हॉटेल्स आसा ती इनलिगली ऑपरेट जाता म्हणून. ही जी इनलिगल ऑपरेट जाता तेंचेर फायन मारपाची गरज आसा आनी आयज ते कांयच रजिस्ट्रेशन कांयच करिना. बाकीची जी हॉटेल्स आसा तांकां अबावट 25 रूम्स जे आसा तांकां रजिस्ट्रेशन आसा आनी डिफरंट डिपार्टमेंट्सांचे कॉम्प्लायन्सीस आसा, लायक FDA, एक्सायज, पंचायत, फायर, लेबर, हे सगळे डिपार्टमेंटाचे कॉम्प्लायन्स तांकां करचे पडटा. मात आतां जे दुसरे हे येता ते डायरेक्ट येता, आपणाक जाय तशे बंगलो घेता, फ्लॅट घेता जावं विला घेता आनी ट्युरिझम हे यूज करता. पंचायतीचे एकादली NOC घेता आसतले. हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी जी रेवन्यू लिकेज आसा ती रेवन्यू लिकेज खंय ना खंय सांबाळपाक जाय. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर. आयज गोंयांत 2 मिनट मेळटले. 2 मिनट. आर्ट एंड कल्चर जो आमचो आसा तो खरेंच खूब बरो आसा. आमी हो आर्ट एंड कल्चर प्रमोट करपाक जाय. खूब जाणांनी सांगलें की आमचे जे नाटककार आसा, आमचे जे तियात्रिस्ट आसा तांकां खंय ना खंय सपोर्ट दिवपाक जाय, सपोर्ट प्रायज दिवपाक जाय. आयज ते दिसना, आयज खूब कमी दिसता आनी ताका लागून आयज खंय ना खंय आमचे जे नाटककार आसा आनी तियात्रिस्ट आसा ते फाटीं उरलेले आसा. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज आर्टिस्ट स्ट्रगल करता, आयज कितलेशे आर्टिस्ट स्ट्रगल करता, कसलोय आर्टिस्ट आसूं तो स्ट्रगल करता. ही स्ट्रगलिंग जी आसा ती खंय ना खंय तांकां फाटीं वळटा आनी बेकारीचेर व्हरता. आयज बेकार उरता घरांत. आमी मागता की ह्या आर्टिस्टांक व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी जी 5 स्टार हॉटेल आसा तांकां तितून तांकां प्रोत्साहन दिवचो, कोलॅबोरेशन करचें, टायअप करचो गव्हर्मेंटान आनी तांकां थंय प्रोत्साहन दिवचो की थंय परफॉर्म करचो म्हणून. हें सरकार करपाक शकता, कारण व्हडलीं व्हडलीं कितलींशीं हॉटेलां आसात. आमी जेन्ना पळयता आसतले तेन्ना डेव्हलपमेंट ऑफ मांड कल्चराक फक्त 2 लाख दवरिल्ले आसा. म्हटल्यार जे जागोर जाता जावं बाकीचे जागोर आमचे खेळ जाता, कालो जाता, गॉल्फ जाता, हांकां फक्त 2 लाखूच एलोकेट केल्लो आसा. हो खूब कमी आसा. जेन्ना तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय ते खंय ना खंय फाटीं उरतले. हेजेरूय वाडोवपाचो म्हूण मागता. सबसिडीज ज्यो आसा, ग्रांट्स आसा त्यो टायम टू टायम डिलिव्हरी जावपाक जाय. आयज तेवूय डिलिव्हरी टायम टू टायम जायना. सो तेवूय मागता की जाता तितले बेगीन तांकां डिलिव्हरी करच्यो म्हणून. आनी शिगम्याक आयज पळयता आमी शिगमो जावं कार्नवाल जाता, ते शिगमो जावं कार्नवालान आयज खुबशे जाण बाकीचे स्टेटींचे समाज आसा आयज ते पार्टिसिपेट करपाक लागल्या. आमी समज बाकीच्या स्टेटींचे समाजांक हांगा पार्टिसिपेट करूंक दिले नाल्यार गोंयचें जें हें आसा, कला आसा, सांस्कृतीक क्षेत्र आसा तो खंय ना खंय डायल्यूट जातलो आनी फुडें जी गोंयचो कल्चर आसा तो गोंयचो कल्चर उरची ना. सो मागता जे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन जावं ट्युरिझम डिपार्टमेंटा कडेन तेंच्यांनी लक्ष दवरचो की गोंयच्या कलाकारांकूच फुडें जावचें आनी गोंयची जी प्रथा आसा ती राखून दवरपाची. ही समज आयज आमी राखना नाल्यार फुडें डायल्युजन जातलें आनी गोंयची जी कला आसा ती प्रस्तूत करपाक मेळची ना. डिमांड नंबर 82 दोनूच आसा. डिमांड नंबर 82 डेव्हलपमेंट वेबसायट शूड बी अपडेटेड टायमली. एकूच मिनीट. ज्यो वेबसायट्स आसा सरकाराच्यो ज्यो वेबसायट्स आसा त्यो टायम टू टायम अपडेट जावपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले खुबश्यो आमी वेबसायटी पळयता त्यो अपडेटेड ना जावं त्यो ओपनूय जायना, स्लो जाल्ल्यो आसा. सो ह्यो सगळ्यो गव्हर्मेंटाच्यो वेबसायटी आसा त्यो जाता तितले बेगीन रिफ्रेश करच्यो. आमी जेन्ना पळयता गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क आसा, जो प्रोजेक्ट आसलो रुरल जी विलेजीस आसा तांकां कनेक्ट जावपाचो, आयज हो कनेक्ट जाल्लो ना. आनी जेन्ना आमी शाळेंचे भुरगे शिकता जावं स्कुलांतले भुरगे शिकता, आयज नेटवर्क खूब इम्पॉर्टंट जाल्लो आसा. इंटरनेट पावोवपाचो, इंटरनेट सर्वीस पावोवपाक जाय. सो ह्या नेटवर्काचेर जाता तितले बेगीन काम करचें म्हणून मागता. नेक्स्ट श्री अलेक्स शिकेला. To support the cut motions before this House. Speaker sir, I would like to start with sports. At the outset, I would like to thank the Honourable Minister
for giving permission to the villagers of Utorda to utilize the facilities at the football ground that is owned by the sports department. Thank you. Having said that, Speaker, sir, I would like to bring to his attention the fact that in the village of Lotoli, there is a football ground that has been acquired by the sports department. It has a hall for indoor games, but it is sad to say that nothing has been done to maintain that hall. And if you don't immediately attend to it, I believe the day is not far when the whole thing is going to collapse. I also would request you to find time, visit the ground, and you will see in what a pathetic condition it is. Speaker, sir, the village of Nube is known all over the country and maybe even in a few countries abroad for generating football players. But it is sad to say that this village that has got players playing across the country in various leading teams does not have a football ground. During my tenure earlier as an MLA, we had started the process of acquiring land, but unfortunately, due to political reasons, the proposal was dropped, and therefore I would request you, put your department in action, identify a place, and give the youth of Nuven the privilege of having a football ground to play football on. Speaker, sir, whatever one may say, today sports plays a very important role in the development of a child. And therefore, I believe this basic facility of a football ground is essential. So please pay attention to it. Now, coming to the printing press, I happen to be the Minister for Printing Press in the years gone by, and I was privileged to have as the Director of Printing Press a very efficient officer in Mr. N.D. Agarwal. I'm happy to note that the Minister has brought him back to work or to take charge of the printing press. Speaker, during his tenure, N.D. Agarwal ensured that no printing was done by government departments outside the printing press. Thus, he ensured that that printing press was kept busy all the time. Mr. Agarwal was shifted was given various other responsibilities. And with his departure, the work in the printing press, I'm given to understand, came down to almost zero. The work was restricted mainly to printing of government requirements, election time, and those type of things, but other things, everything was being done outside the department. Either you give him a free hand and let him bring it to the old level, or close the printing press. Don't maintain it, it's becoming a joke. Speaker, sir, coming to tourism. Many have spoken. Some of the points I may bring up may be also repetition, because I have not paid attention to what many have said. Because this House is privileged to have many members who are in the tourism, involved in the tourism sector in various fields. The Government of India initiated an excellent scheme or a system wherein, seated abroad, you could apply for an e-visa. For reasons best known to Government of India, the United Kingdom has been, after COVID, United Kingdom has been excluded from this scheme. Today, a person who is coming from the UK who would like to visit Goa has to wait for 4 to 6 weeks to get his visa approved, if at all. Whilst people from other countries can get their visa sanctioned in a short period of 3 to 4 days. I know it is not within your purview, but I believe that you will have to take it up with Government of India. Speaker, sir, a tourist wanting to come from the UK
has to pay something like 149 pounds for his visa, which is something like around maybe around $175 today. But Speaker Sir, somebody coming under the e-visa pays a small amount like just $25. Now here is a situation where if it is our intention to encourage tourism, and let us not forget, the UK is a large market for tourism as far as Goa is concerned. We therefore have to take it up in right earnest and ensure that the Government of India brings this fee at par with the other countries that are eligible for this e-visa system. I believe the Minister should also ensure that we have more direct flights from cities like Delhi, Mumbai, Bangalore, Chennai, Ahmedabad, Trivandrum, etc., as they have a lot of international flights landing in their areas. Thus, connectivity to Goa would improve and we would be able to get more flights here. Speaker Sir, Goa is privileged to have a unique facility for tourists in the form of beach shacks. It is a nice local experience for the tourist, but I believe these shacks need to be regulated. I believe the government should ensure food safety. The government should ensure a high hygienic standards are maintained by the shack owners. Speaker Sir, talking about the shacks, over the last 2 years, shack owners have had to bear the brunt of COVID. They've lost a lot of money. They had invested large sums, but due to COVID, tourism came to almost a full stop. And therefore, maybe in your magnanimity, you could consider giving them some reduction in license fees for this year. Speaker Sir, another issue I believe the Honourable Minister should take up in right earnest is, whilst the Government of India or the Council controlling GST has yet to finalize the GST rates for casinos, this same body did not hesitate to put GST on hotels charging less than 1,000 rupees. Speaker Sir, if you look minutely, Goa is attracting tourists from all sorts of categories. And therefore, I believe the Minister should take up with the central government that this GST on hotels charging less than 1,000 rupees should be brought down immediately to zero. Speaker Sir, we talk of Goa with great pride. We talk of Goa, the government is projecting Goa all over the world. But personally, I believe, Speaker Sir, that the time has come where the government should form a tourism board with the Honourable Minister in the chair. And I'm again repeating with the Minister in the chair because I know personally that this Minister has travelled the world around. He's seen the world. And I therefore believe, having seen the world, he would know what Goa needs. But in this board, you should have members who are experienced in the tourism trade. No, I'm not naming, okay? If you ask me to name, I'll name Ernest, I'll name Alu Gomez Pereira, there are so many. But I'm saying, put people who really know what the trade wants, people who are experienced, people who have seen the world, that is most important. Speaker Sir, I believe this board should play the role as an advisory board, and their advice should be considered by, be it Goa Tourism Development Corporation, be it various other bodies that you have under you. Speaker Sir, I also believe that this board should advise where and when the government should participate in various travel marts, travel shows. Speaker Sir,
somebody spoke of the show must go on. Earlier we heard the show must go on, and that is why we went as far as America, as far as Canada. Speaker sir, there are beautiful beaches in those parts of the world, and they are so far, they are not going to come down to Goa. Speaker sir, Goa is picking pretty fast in the field of beach marriages or beach weddings. But today, Speaker sir, unfortunately, the process to get permission to hold a beach wedding is so cumbersome. I think it is, I'm not sure if it is the intention of the government to discourage these marriages, but I believe South Goa in particular is picking up as far as these marriages are concerned. Speaker sir, today if you want permission to get a beach marriage, you have to go to various departments, be it CRZ, be it the Panchayat, and so many such government bodies. If the minister means business, I think the time has come when you should opt for a single window clearance system. Maybe you give the authority to the CRZ authorities, maybe you give it to the collector. Take an agency that is going to give all permissions within a stipulated period of maybe 3 days or 4 days. Speaker sir, today you have CRZ that is charging you something like 50,000 rupees. Panchayats that are charging you between 25,000 to 1 lakh rupees. You've got your own department. Your own department, if I'm not mistaken, is charging something like 34,000 rupees. No. Out of the 34,000 rupees, you are refunding 20,000 rupees after the function. 2 minutes, Speaker sir. To get that refund, you are taking minimum 3 to 4 months. So something is wrong somewhere. So therefore, form this single window system, and I'm sure Goa would be able to attract much more such weddings. Speaker sir, another thing that tickles my mind very often is that Goa talks of hosting Sunburn Festival once a year. It is strange, Speaker sir, that the organizers of these festivals start selling tickets for the festival much before they have even applied to the government for permission. Are they taking the government for granted? Are they in league with the government? I'm not referring to, please don't take it personal. But definitely there is something wrong somewhere, that they have the courage to sell tickets much before they've applied to your government for permission. I think it's time you look into it and stop that. Thank you, Speaker sir. Please. Speaker sir, I have forgotten just one small point. Yes. I would like to request you, the beach of Betalbati and Majorda, the water level has risen. You all had constructed 2 bridges as access to the beach. I think the bridges have to be extended by some 15-20 meters more. So if you could ask your department to immediately do something on that field. Thank you, Speaker. Speaker sir, I stand to oppose the demand and support the cut motion. Demand number 42, sports. Speaker sir, आमच्या चिंबेल गांवांत बऱ्यांतले बरे टॅलेंटेड भुरगे आसा आनी इतले भुरगे आहा मात तांकां एक बरो ग्रावंड ना. आनीक हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक की जेन्ना हांवें ताका क्वेश्चन घाल्ले ह्या हेजेर आमच्या भुरग्यांक ग्रावंड मेळचो म्हणून ताणें म्हाका एक पॉझिटीव रिप्लाय दिलो म्हणून हांव ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच सांताक्रूज मेर्शे एक इनकम्प्लीट ग्रावंड आसा. आमच्या लेट MLA आमची विक्टोरिया फर्नांडीस तियेन हो केलोलो आनी हो ग्रावंड इनकम्प्लीट आहा. ताका 9 इंच लेयर ह्या ग्रावंडाक ना. तसोच वॉकिंग ट्रॅक तेजो इनकम्प्लीट आहा. तेजी लायटींग इनकम्प्लीट आहा. टॉयलेट फॅसिलिटी इनकम्प्लीट आहा. आनीक लायटींग आनी ब्युटिफिकेशन सगळें इनकम्प्लीट आहा. तेंय हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हें मातशें बेगीनचे बेगी
तेणें करून घेवचें म्हणून. तसोच आमचो सांताक्रूज ग्रावंड हो आमच्या लेट MLA विक्टोरिया फेर्नांडीसान केल्लो. तो ग्रावंड आमच्या एका गांवच्या भावान आमचो रॉकी डायस बऱ्यांतलो बरो बॅडमिंटन चॅम्पियन तेणें हो डेल्लीसान एक डेल्लीची स्कीम हाडलेली स्पोर्ट्साक आनी 7 crores तेणें पास करून घेतलेले. मात गोवा गोवमेंटान 4.24 crores घेतलेले आहा. आनी ह्या ग्रावंडाचें जें काम जें चलता तें पळयत जाल्यार स्पिकर सर सारकें 3rd grade जालेलें आहा. तेजें जें कापीट जें आहा तें कापीट सारकें थिकनस तेका सारकें ना. तशीच तेका रब्बर आहा ती रब्बर सारकी ना. तेजे लेयर पळय घातला तो लेयरी तेजी क्वॉन्टिटी सारकी ना. तशेंच ड्रेनेज सिस्टम आनी कंपावंड वॉल आनी तशेंच तेका गेट तेंची ओपनूच दवरलेली आहा. आनी हिंगासर भितर सुणी वयता आनी हांव नको हें जें कितें जातलें पळय तें तेका लागून मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन तेणें एक इन्स्पेक्शन घेवन हें मातशें सगळे जाग्यार घालचें. तशेंच आमच्या कुजरा बांबोली स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा हो आमच्या गांवांत पडटा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. तशेंच श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. हे दोनी ह्यो कॉम्प्लेक्स ह्यो बंद जालेली आहा. हेजो यूज जावचो कित्याक अशें बंद दवरप हें सारकें न्हू. आनी फर्स्ट प्रेफरन्स दिवंक जाय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक. तशेंच म्हाजें एक मागणें आसलें गोवमेंटा कडेन की आमच्या गांवांत आनी गोंयांत बऱ्यांतले बरे स्पोर्ट्स यूथ आहा आनी सगळो टायम तेंचो काडून ते स्पोर्ट्साक तेणी घातलेलो आहा आनी व्हडले व्हडले टिमीक ते शेवता. हांकां फर्स्ट प्रेफरन्स दिवचें आनी गोवमेंटान तांकां जॉब तांकां कशे भाशेन दिवचे गव्हर्मेंट जॉब. तशेंच म्हाका डिमांड नंबर 85चेर उलोवपाचें आहा. तशेंच आमच्या गांवांत एकूय कम्युनिटी हॉल ना आनी एक जागो आमच्या लेट एक्स MLA विक्टोरिया फेर्नांडीसान जे एक्वायर केल्लो फकत आमच्या गांवच्या युटिलिटीक गांवच्या फायद्याक. हो आतां आमी आयकलां की तो आनी कित्याक यूज जाता म्हणून. ह्या जाग्याचेर एक कम्युनिटी बऱ्यांतले बरें एक आमच्या मिनिस्टरान ही म्हाजो रिक्वेस्ट आहलो ताका थिंगाचें तेणें घालचें आनी आमच्या लोकांक सगळ्या खुशी करचें आनी तेजें नांव सदांच थिंगासर उरतलें. तशेंच आमकां एक बऱ्यांतलो बरो एक मार्केट ना आमच्या सांताक्रुजार. मार्केट सारकें आमचें पळयत जाल्यार आमकां मार्केट ताजो जागोच ना सांताक्रुजान. तसोच चिंबला जो मार्केट आहा तो एक फुटपाथाचेर अशें लांबच्या लांब बायलां बसता आनी सारकें शेबी जालेलें आहा आनीक कंडिशन सारकें बॅड जाल्लें आहा. ताका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन एक सांताक्रुजांनी एक बऱ्यांतलें बरें मार्केट करचें. तशेंच चिंबलान हे दोनी मार्केट तर जायत जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांचें खूब बरें जातलें. तशेंच टॉयलेट फेसिलिटी एक इनकम्प्लीट टॉयलेट आहा तसोच एक्स MLA आमच्या लेट MLA बांदलेलो तोय इनकम्प्लीट उरलेलो आहा तोय कंप्लीट करचो इंदिरानगरान. तसोच गवले वाटांनी एक टॉयलेट आमचो पासान येयलेलो तो पत्तो गेलेलो आहा. आनी सांताक्रूज बांद हे जी ST एरिया हे दोनी हे ST एरियांनी एक 8 सीटर हे टॉयलेट आमच्या चडशा बायलांक हे चड चड ही गरज आहा. तशेंच आमची एक लायब्ररी सांताक्रुजान आसली ती लायब्ररी आतां यूज जायना. ही हांव मागता गोवमेंटा कडेन की ही लायब्ररी चालू करची कित्याक आमच्या भुरग्यांक आयज काल नॉलेज दिवपाक फकत लायब्ररीच तुमी जाणा लायब्ररीचीच एक चडांत चड गरज आहा. तसोच एक मेर्शे जी आमची लेक आहा ती लेकीची दौड आमची सारकी मोडलेली आसली म्हणून तेन्ना अशीच आमच्या लेट एक्स MLA थिंगासर एक वॉकिंग ट्रॅक करपाक केल्लो वॉकिंग कम सायकल ट्रॅक आनी हो तर जालो जाल्यार खुबशे लोकांक बऱ्याक पडटलो. आनी ही लेक इतलें ब्युटिफूल आहा आनी ही वॉकिंग ट्रॅक तर केलो जाल्यार तेजी दौडी घट जातली. तशेंच आमच्या धाकट्या भुरग्यांक सायकली शिकोवंक मेळटल्यो. तशें आमच्या जाणट्यांक चलपाकय खूब बऱ्याक पडटलें.
दुसरें तशेंच पेवर आहा इंदिरानगरान आनी ताका ड्रेनेज बांदलेली आहा RDA थ्रू RDA. थिंगा जालां कितें, ह्या ड्रेनेजीक लोकांनी सेप्टीक टँक आनी सोप पीट ताका सोडलेली आहा आनी सगळे लोक आमचे बेजार जाल्लेले आहा हे अशें सोडलां म्हणून. मात जाता कितें, तेंचेय प्रॉब्लम आमी चिंतूंक जाय. हे लोक कित्याक ते सेप्टीक टँकीक एका ड्रेनेजीक सोडटा पळय तेंचे सेप्टीक टँक. आतां जाता कितें, हे जे घरां आहा ती स्लोपाचेर आहा आनी थिंगासर गाडी वचपाक वाट ना. आनीक वाट ना जावच्या कारणान लोक फकत त्या पेपराचेर चलोवन वयता आनी सेप्टीक टँकी त्या लोकांनी मारलेल्यो. मात ते सेप्टीक टँकी भरून वतोन तांकां जागो ना गाडी हाडपाक, ते सक करून व्हरपाक. ह्या रिजनाक लागून त्या लोकांनी ह्या ड्रेनेजीक सोडलेले आहा. ताका लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की तेद्याच कुडक्याक एक तर सुवेज प्लांट जर घातलो तेद्याच कुडक्याक जाल्यार ह्या लोकांक खूब बऱ्याक पडटलो. कित्याक नाजाल्यार तेंचे प्रॉब्लम केन्नाच सॉल्व जावचे ना आनी तांकां लागून दुसऱ्या लोकांक त्रास जातले. हे आख्ख्या गोंयान असले प्रॉब्लम आहा. जे स्लोपाचेर घरां आहा तांकां रोड नासलेल्या कारणाक लागून आनी तेंचे जागेय धाकटे आनी तेंचे सोपीट भरले जाल्यार ते कोतेले कितें, ते कशें तेंचे व्हरूंक शकता. हे आमी गोवोरमेंटान चिंतूंक जाय आनी एटलिस्ट त्याच जाग्याक एक सुवेज प्लांट खंय मारून सोकला तर एक व्हडलो सुवेज प्लांट जर घातलो जाल्यार हे आख्ख्या गोंयान असले प्रॉब्लम सॉल्व जातले. दुसरें म्हाका एक उलोवपाचें आमच्या ट्युरिजमाचेर. चडांत चड गरज आहा लेडी लायफ गार्ड. गोंयान खुबशे ट्युरिस्ट येता, तुमी जाणा बिचीक वयता, चडशीं लेडीजाय आसता. मात लेडी लायफ गार्ड आमकां आयज पासून ना. ताका लागून हांव मागतां गोवोरमेंटा कडेन लेडी लायफ गार्ड आसचे. कित्याक जेन्ना कोणी बुडटा जावं कितें जाता जाल्यार आनी जावं तेंचे कंप्लेनी जर आहा जाल्यार एक बायलेकूच सांगूंक शकता आपल्याचे प्रॉब्लम. ताका लागून चडांत चड ही गरज आहा. तशेंच हांव मागतां एक बस जी एक थर्ड टायम स्पीकर सर, बस जे आतां भायलेगान जे बसी जे सायट सीइंग बसी आसता ते बसींक ओपन टॉप आसता आनी अशे ट्युरिस्ट ते बसींचेर बसोन तांकां सगल्यांक हे सायट सीइंग तांकां दाखोवंक जाता. ताका लागून तेंय म्हाजें एक मागणें आसलें तें करचें म्हणून. तशेंच फॉरेनर जे हिंगा येता तांकां हिंगासर डिफरन्स जालेले आहा. खुबशे मेडिकलान पासून आमच्या एक फॉरेनर तर गेलो एडमिशन करपाक जाल्यार ताका रेटी मायज धरलेली आहा, डबल मायज. ताका लागून तेजेर कंट्रोल जावंक जाय. तशेंच फोर्ट आग्वाद फोर्ट आहा थिंगासरी रेटी आमच्या लोकांक सेपरेट तांकां सेपरेट हे सारकें न्हू. तशेंच विजा UKसान जर हे फॉरेनर येता ह्या फॉरेनरांक विजा काडटलो जाल्यार तांकां एक्स्ट्रा पयशे आनी दुसरे कंट्रीचे येतात जावं जर्मनी जावं दुसरे युरोपाचे लोक येता तांकां ही विजा लेस आहा. हेजेर चॅक करचें, कित्याक अशें आमी डिस्क्रिमिनेशन करप सारकें न्हू. ताका लागून हे सगळे हांव मागता. थँक्यू. Honorable Speaker, I rise to support the cut motion and oppose the demands. First, I will speak on demand number 78, which is tourism. First issue I would like to point out is about the Pomburpa Spring. Don Bao Ashile, August Matthias Pinto and Joaquim Vicente Pinto, and they had done that benefication and improvement of that spring in 1815. And there is a plaque there, a marble plaque. This water of Pomburpa Spring is known to have medicinal properties and many people come there. It's a very beautiful spot and the Honorable Minister is fully aware of this place and he has visited the place, and I think it's like home away from home for him. So I don't have to say much. But GTDC undertook the work of beautification and it was beautiful, really it is beautifully done. But sadly, the toilet is in shambles, all the facilities are virtually crumbling, and there are even people who come there for picnic, they येतात आणि बाटली उडयतात, बाटली फोडतात, and then there is no cleanup operation. So I would invite my colleagues also to come and visit the place. It's a beautiful place. You feel like you are in the forest, suddenly in the middle of a residential area. And when you hear that sound of the water coming, it is like fascination.
So I request the Honorable Minister to consider the repairs to be done with all facilities to be restored at this spring as soon as possible. Second part of this is, a friend of mine mentioned, which I thought was a little bizarre. Cyprian Gomes from Pomurpa had mentioned that water of the spring could be utilized, and I was thinking, how can it be utilized? But then we have the water which flows out of the spring, and it is just getting wasted. So if there can be some collection point in the tank, and then you can make utilization of this water, you can sell it. I'm not saying filter it and start drinking it, because you'll have to have a filtration plant and many problems. But it can be sold to many places who need for gardening. You understand? I'm not saying that it should be drunk, but at least for gardening, and you can make use of it instead of getting wasted. So this is the second part of this. Then, GTDC runs hotels. There's only one hotel which I want to point out. I remember as a child, there was this hotel at Britona. And that Britona hotel now it just can't be seen. The other day when I drove around, I saw buses parked over there, and I think that should be restored, because you can get a lot of income generated from that. And it's becoming breeding ground for mosquitoes. Third point is of driving of vehicles on the beaches. This has become very commonplace when especially people who are not from Goa come. They hire a vehicle and drive on the beach as if it's some right of theirs. You know the recent case in Anjuna, which we have seen. We may say that that may be for the police, but you also have tourist police. So I think tourist police also can put a check and stop them from there. Next aspect I want to talk is of heritage tourism. Honorable Speaker, I see that there is nothing which we have so far for this heritage tourism. In my constituency in Aldona and also in Salseth, you know, there are very beautiful houses. Some houses are even collapsing, they are crumbling. People are not in a position to maintain those houses. People are abroad and some of them houses are locked. If there can be something which can be done, a scheme or a policy. I'm told that the Kerala one is a very good one. I'm not sure. I'm not making a statement. That I would request to link it with homestays. Now, when I'm saying homestays, I'm saying legally recognized homestays, because there is a big issue where there are illegal premises being operated as tourist destinations. In the tourism report, there is one report called COVID-19 Survival and Revival of Goa's Tourism Industry. This was done by Goa Tourism Department along with KPMG. That is available on the website. That at page 19 shows the 4 categories, because under the Tourist Trade Act we have got 4 categories of hotels. I will just read this. Category A, it shows 76 registered and 16% are illegal. Category B, 252 registered, 29% illegal. Hotel category C, 715 registered, 43% illegal. Category D, that's the lowest one, is 2784 registered and 64% illegal. Then you have 8-wheelers registered, and this is very interesting, 98% illegal. And the last one is flats and vacation homes, which says nothing registered, 100% illegal. So there are also, which we know, these in gated communities, people are running hotels and restaurants and these accommodations. This is causing inconvenience to a lot of people. People who reside there are buying those places for them to live, not to have disturbance. They want peace. They want to enjoy their swimming pool. They want to enjoy their compound over there. Suddenly they have tourists. Every day, new people coming in. Not only are they inconvenienced, but it is also causing danger to them and to the families, especially the ladies and the girls, because you have every time new people coming. They know your pattern of coming in and going out. You know who's inside, who's outside, and one day you'll be looted, robbed, or maybe somewhere struck outside your gated community. I think the Honorable Minister can look into this and can take action. If you can identify and arrive at these figures of percentages, you definitely know where it's running illegally. And this is a loss of revenue. There is also one more thing which I want to point out, which you may be aware, but you might have not been handling this portfolio before. People are making these bookings for these premises and asking for payments in dollars. You see, if the flat is held by somebody who's staying abroad,
He gives you a booking. You go to the website and you can book a flat. The flat can accommodate, or 2 flats they will give you for 8 people or 16 people, however they want, or a bungalow. And then they make the payment when somebody is in charge for collecting this. Or online, they give you the option to make a payment. If you're a foreigner, you pay in dollars. If you're not, if you're coming from India, then you will pay online or maybe to the person in Indian rupees. So this is a loss of revenue which we are having because we don't get this income coming into our country. Then one small thing which may not directly be with the tourism department is about, we are doing all these embankments because you're saying that the sand erosion is being caused. Please make a study on that, because sometimes the natural water coming in and going out will cause less erosion than putting these kind of walls, and then it crashes and it goes out. Please look at it, because that scientifically I have seen that something else is there. There is one request I have, is about high mast lights in my constituency. GTDC is also having these. Please, I request you to please review these and make them sure that they are in good state. Touts is another thing which is affecting our tourism. आमगे बस स्टँडार आमचे कदंबा बस स्टँडार पणजे येयले जाल्यार थिंगा आमकां दिसता ते आत दाखयतात तेश कोन पयले पाटी हांव थांबलो म्हाका खबर ना म्हाका चोयलें ना ते वच म्हणपाक लागले जावो जावो मागीर म्हाका कळ्ळें टावट मागीर आनी कोणें सांगलें टावट्स म्हूण सो एक आनी फकत भायले नंबर प्लेट पळयले मागीर ते गाडी थांबयतात मागीर रोखडे केस फिक्सिंग करतात ते फाटल्यान वयता एक मोटरसायकल घेवन इट इज अ वेरी बॅड थिंग. And I mentioned some time back that when I landed at Delhi airport and I was waiting for my baggage, and the person told me he had very bad experience in Goa at the beach here in North Goa, where somebody came and accosted them, virtually trying to push down somebody or sell some parasailing or something like this, which is not a good thing. And I would only request, even in this belt in Kalangut, Kandoli, you see people standing with boards promoting some disco or casino or something like that, or even some night joint. Let them be officially with their uniforms or whatever, I would say this. Because otherwise what is happening, you don't know who is genuine and who is fake. People are collecting money from tourists and they end up landing at the place and saying that you have no booking. Just 2 minutes more. Information technology. Demand number 82. Honorable Minister may also look at it. Your website of ditgoa.gov.in does not itself open. And I have seen that it is a platform which you are giving for e-governance system on a strong network connectivity to build infrastructure to host e-governance applications of various departments, provide secure center. All our panchayats in Aldona constituency, unfortunately, their websites are virtually not working. Or the Pomburpa Olauli Panchayat, which has got its website, it shows last updation on 30th June 2017. Nationala Panchayat has, my McAfee blocked it by saying it's a risky connection. Bastora says the page does not open. Aldona page also doesn't open. And Moira is not opening. Ukasai Palye opens only with a picture of some photographs and nothing more on it. So I would request the IT section just to help the departments, our panchayats, to update their websites. And the last small thing I want to mention is about sports. Demand number 42. Honorable Sports Minister, we have got the Goa Football Development Council. In that, I had asked a start question about the necessity of continuing it and about financial viability of this GFDC. And it was said that you employ about 87 coaches, 47 ground persons, and many other things. In 2020, posts were created, but unfortunately, people are working there on contract basis from the time of inception. And I think people should not be put out on the road like this. Please fill up those posts, regularize them, because they have been there for so much time. I don't think anybody will have an objection. I know people can go to court about it, but if they have been there for so long, you recognize them, please try to make them permanent and give them the benefits which they can be given. Yes, I'm okay. Yes. Shri Rajesh Pradesai. स्पीकर सर, हांव कट मोशनाक सपोर्ट आनी डिमांडाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 78, 42, 43 आनी 85 चेर उलयता.
स्पीकर सर, टुरिजम डिमांडाचेर उलयतना हांव फक्त दोनूच मुद्दे सांगता. एक म्हणल्यार गोलती नावेलीची टुरिजम पार्क आनी ओल्ड गोवा पंचायतीच्या चर्चीच्या सभोंवतणीक जे पार्किंग. स्पीकर सर, दिवाडे चर्ची कडेन टुरिजम पार्क आसा, आमचें टुरिजम पार्क आसा, बरें आसा. त्या पार्कांतल्यान जर बसत त्या पार्कान जाल्यार मांडवी नदीचो व्यू आनी अटल सेतूचो व्यू हो सामको बरो सुंदर दिसता, म्हणजे चड बरें दिसता थंयसान पळोवपाक. तेन्ना हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां, टुरिजम मिनिस्टरा कडेन, ते आमकां पार्क रिन्युवेट करून दिवचें आनी एक बरें थंय ट्युरिस्ट थंय भरपूर येवपाक एक आमी तांकां आव्हान दितलें, जेणे करून आमच्या थंयसरल्या भावांक जॉबूय मेळटलो, तांकां कितें बिजनसूय करूंक मेळटलो. हें आमकां जाता तितले बेगीन एक रिन्युवेट करून दिवचें स्पीकर सर, अशें म्हणून हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां. तशेंच आमकां बिजनस करतलो जाल्यार थंयसर भरपूर पर्याय आसा. आयलँडान आसलेल्या कारणान आमी एक प्रोपोजल घालतले स्पीकर सर मिनिस्टरा कडेन. एक हांव तांकां एक कोणी आतां 50 कोटी घाल म्हटल्या बरोबर गव्हर्मेंटा कडेन तें जावचें ना. हांव एक म्हाज्या पद्दतीन हांव एक मिनिस्टराक सांगता की एक बरो प्रोपोजल दितलो हांव, जेणे करून गव्हर्मेंटाक रिन्यू मेळटलो, गव्हर्मेंटाकूय फायदो जातलो आनी आमच्या जे थंयसरल्या भुरग्यांक जॉबूय मेळटलो, अशें म्हणून मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर, त्याच बरोबर ओल्ड गोवा चर्चीच्या सभोवती जवळ जवळ आमच्या ओल्ड गोवा चर्च पळोवपाक लोक 6.5 एवरेज पर डेची जर एवरेज जर धरली 6,500 ते 7,000 एवरी डे आमचे लोक येता ही चर्च पळोवपाक येता. ती चर्च जेन्ना पळोवपाक येता थंय एक पार्किंगेचो एक व्हडलो इशू जाता, सामकी म्हणजे भरपूर प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां, तेंचो ओल्ड गोवा पंचायती कडेन टुरिजमाचो जागो आसा पार्किंग. आतां थंय कोण येता, कोण पार्किंग घेता, कोण टुरिस्टांक लुट्टा हें आमकां खबर ना, पण आजून पर्यंत हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां स्पीकर सर की तो आमच्या ओल्ड गोवाच्या पंचायती कडेन MOU करून दिवचो, जेणे करून आमकां पंचायतीकय रिवेन्यू मेळोंक शकता स्पीकर सर. त्याच बरोबर थंयसर स्पीकर सर पार्किंगेचे आमकां गांधी सर्कल टू दिवारी फेरी पर्यंत असो पार्किंगेचो इतलो प्रॉब्लेम जाता. तो जर आमकां जर जागो जर मेळ्ळो जाल्यार आमी तेजेर एक प्रॉपर तुमकां एक थंय ब्लॉक जायना, जे गाडये थंय त्रास जायना पार्किंग करपाक, तशें आमी एक प्रॉपर चॅनलान वचून तें आमी सारकें करून दिवंक शकता स्पीकर सर. त्याच बरोबर डिमांड नंबर 42 येता स्पीकर सर. म्हाज्या मतदारसंघान करमळे, मालार, साव मातियास आनी कुमारजुआ अशे तीन बरे ग्रावंड आसा स्पीकर सर. हे जर बरे जर ग्रावंड हांकां जर बरी जर सुविधा जर दिली, आमच्या ह्या ग्रावंडाक बरी जर सुविधा जर दिली, जेणे करून पवेलियन बिल्डींग जर बांदली, चेंजींग रूम किंवा वॉशरूम अशें जरी बांदले जाल्यार स्पीकर सर आमकां थंयसर भुरग्यांक भरपूर फॅसिलिटी दिवंक मेळटली आनी भुरगे भरपूर बरे तयार जातले. आयज थंय कांय फॅसिलिटी ना. लास्ट 15 वर्सां म्हाका दिसता भुरगे आनी बेश्टे ते येता खेळटा वयता, पण तो एक फेमस सगळे हे ग्रावंड आनी भुरगे सारके म्हाज्या मतदारसंघाचे सारके टॅलेंटेड आसा. फुटबॉलाक सारके पिशे आहा भुरगे, क्रिकेटीक पिशे आहा, 12 म्हयने थंय खेळ चलता तेंचो, पण सुविधा कांयच ना. हांव मिनिस्टराक कांय तशें म्हणूंक शकना, कारण मिनिस्टर जर सांगलें जाल्यार धपक्याक काम करतलो हेही म्हाका गॅरंटी आहा, पण आयज पर्यंत हांवें मिनिस्टराक केन्ना सांगूंक पावलो ना. स्वता व्हरून म्हाका मिनिस्टरान सांगलेलें आसा की तुजें कितें काम आसा, ग्रावंडाचे लायटी पेटना जावं कितें आसा हें तेणी म्हाका पयलीं सांगलां की तूं मातशें सांग आपल्याक, आपूण तुजें काम करून दिता म्हणून. ताका हांव धन्यवाद म्हणटा स्पीकर सर की तेणी जावन म्हाका हें स्वताक सांगलेलें आसा. आमची तुमी दिवार FC म्हणून जाण आसतली, दिवार FC अश्यो बऱ्यो बऱ्यो टिमी आसा. जर आमी हांकां जर खंय तरी तेंको जर दिलो आनी हे जर सगळी फॅसिलिटी दिली, म्हाका दिसता आमचे हे भुरगे खंय तरी एक नॅशनल टीम खेळपाक सारकी तेंची एक बरें आमी तांकां सपोर्ट करूंक शकता आनी केन्ना तरी ते नॅशनल टिमीक वयतले अशी म्हाका आस बाळगिता स्पीकर सर. डिमांड नंबर 43 येता आर्ट एंड कल्चर स्पीकर सर. म्हाज्या मतदारसंघान कुमारजुआ, आखाडा, दिवाड जे सगळे करमळे म्हण हे बरे सारके नाटक कलाकार आसा, नाटक करपी आसा, तियात्रीस आसा, जेणे करून आमच्या मतदारसंघान एक कला भवन म्हणटा तें आजून जाल्लें ना. एक बरेंशें थंय एक आमकां एक बरें सभागृह बांदून आमकां दिवचें, जेणे करून प्रत्येक मनशांक, आमच्या सगळ्या भुरग्यांक जेणी
तांकां प्रत्येक आपले कला दाखोवपाक तांकां मेळोंक शकता. त्या भशेन तांकां फुडें तयार जावपाक मेळटलो आनी आपले नाटक म्हण किंवा तियात्र म्हण किंवा कलाप्रेमीक जी आवड आसा ती तांकां एक बऱ्या प्रमाणान आपल्या दाखोवपाक लागून मेळोंक शकता. स्पिकर सर, म्हणून हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करतां की हे सगळे आमच्यो मागण्यो पूर्ण करच्यो आनी आमकां जाता तितले एक थंय सारकें बरें थंय हाडून दिवचें. कारण आमचो कुमारजुवा मतदारसंघ हो सारको कलाकाराची खाण आसा. आमचे थंय कलाकार अशे तयार आसतात ते एवरी डे पळय खंय गेलेले आमच्या कुमारजुवा मतदारसंघाचें नांव पयलीं येता. कुमारजुवेचें नांव पयलीं येता. गणपती कर म्हण, फ्लोट कर म्हण, म्हणजे फ्लोट करता शिगम्याक म्हण, कसले हेका आमचे भुरगे केन्नाच फाटीं रावना. जेणे करून तांकां जर मातशी मदत जर मेळ्ळी जाल्यार ते आनी खूब फुडें पावूंक शकता अशें म्हणटा स्पिकर सर. आनी म्हाका आमचो मिनिस्टर डायनामीक आसा, म्हाका गॅरंटी आसा 100% करतलो अशें म्हणून मागता स्पिकर सर. थँक्यू. श्री जशुआ डिसो. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions placed for the day. Demand number 78, tourism. Speaker, sir, Goa is considered India's premier tourist destination for the past many years. But we are facing stiff competition from states like Kerala and other coastal destinations. Our state is blessed with the pristine coastline to the west, evergreen Western Ghats to the east, and with a variety of flora and fauna. Capitalizing on this rich biodiversity, we need to expand the tourism opportunities in the state and give multiple options to the tourist besides just the beaches, casinos, and nightclubs. The avenues to explore are endless. Speaker, sir, I appreciate the tourism department's initiatives like bungee jumping, hot air balloon, paragliding, scuba diving, etc. and inclination. However, activities like rock climbing, monsoon off-roading are still untapped. Activities of global recognition such as adventure sport and motorsport should also be looked at. For example, events organized by Red Bull Extreme on the sporting world map. Hosting such events will attract high-spending enthusiasts and fans will boost the state's economy and also create an event. These will enhance Goa's global image as a premium destination of adventure tourism. Speaker, sir, moving to Mapsa constituency. Mapsa is considered the capital of Bardez, and the local market is a major tourist attraction. Mapsa market is visited by people from all over India and many tourists from across the globe. Many farmers, vendors, traders on a daily basis to buy and sell their goods from across the state. The traditional Mapsa market has silks, textiles, jewelry, handicraft shops along with vendors selling